हॉर्मोनल वेरिएशन्स मेनली जावचे मेनली फूड नेक्स्ट लॅक ऑफ फिजिकल ॲक्टिव्हिटी आम्ही एक्सरसाइज व्यायाम काय करणार नेक्स्ट स्ट्रेस सुमार आसा नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंगा विशयांत आतांच्या प्रस्तुत काळार की त्यामुळे इतल्या पर हॉर्मोनल वेरिएशन्स आसात रेग्युलर पिरियड्स जायनात ह्या टायमार सायकल ट्रॅक करणं फॅमिली प्लॅनिंग करचे सुलाभ आसा गी तुमचे ओपिनियन हाचे विशयान काय even if you're getting married by 29-30 zalari plan your pregnancy ame pura jana new couple that come to me for any advice ame sangche don't delay pregnancy because our Indian mentality is that once wife delivers wife's mother ani multiple magir avna something their contribution is not much the only kelon ketat ani they will go okay but a partner's role is very important first love yourself learn to love yourself okay आम्ही केदाळे भुरग्यांक तांचे इस्काल तांचे शिकप ने तांचे इस्काला तांचे ॲक्टिव्हिटीज तेंत आमी करता वी डोंट हॅव टाइम फॉर आवरसेल्व्स करेक्ट हप्त्या केकानी सदनाची जिनी कार्मेल कॅफे हप्त्या केकानी सदनाची जिनी कार्मेल कॅफे Carmel Cafe, a sip from the cup of life. कार्मेल कॅफेच्या सर्वीक्षकांक म्हजो प्रणाम हांव तुमची होस्ट लिझा रॉड्रिगज आवयपणो देवान स्त्रियेक दिल्लें वर्तें देणें पूण हें देणें जोडीचें जाल्यार स्त्रियेक साबार कश्ट आसात आवयपण जोडचें तितलें सुलाभायेचें न्ही आनी प्रस्तुत काळार स्ट्रेस वा इतर कारणांक लागून हॉर्मोनल समस्या जावं दी आनी इतर भलायकीच्या समस्यांनी स्त्रियो कश्टातात आनी हांवें एक कडेन वाचल्या प्रमाणे दुखी पैकी चड दूख म्हणून सांगल्यार प्रस्तुत जावची दूख म्हणून सांगतात ह्या प्रस्तुतपणाच्या दुखीत जावन जाल्यार एक स्त्री एका भुरग्याक जल्म दिता ताचें पालन पोशण करता तर आज आमच्या सांगात आसा डॉक्टर शॅरन रस्किना एक स्त्री रोग तज्ञ वा ऑब्स्टेटिशियन आनी गायनोकॉलॉजिस्ट जावन ती आपलो वावर करन आसा तिचे क्लिनीक आसा मँगलोर हार्ट फाउंडेशन हांगासर बेंदूर तिचे क्लिनीक आसून सांगातच युनिटी हॉस्पिटलांत ती आपली सेवा आपल्या पेशंटांक ती दिवन आसा तर आज स्त्रियांच्या भलायकीच्या समस्ये आवयपण प्रस्तुतपण हाचे विशयांत या तिचे लागीं आमी उलया पयल्यान पयलें शारन मॅम तुमकां सर्व आमच्या वीक्षका तर्फेन आमच्या कार्मेल कॅफे टिमा तर्फेन ह्या शोक हांव स्वागत म्हणटा थँक्यू कशें आसात तुमी बरी आसा इतल्या पुरा बिझी शेड्युला मध्ये की त्यामुळे एक डॉक्टर म्हणटा आसतना तुमकां दीस म्हणून ना रात म्हणून ना खंयच्या टायमार कॉलां येतात पेशंटांक अटेंड करचें पडटा हाच्या मदें आमच्या वीक्षकां खातीर म्हजे एका रिक्वेस्टाक तुमी पाळो दिवन हांगासर आयल्यात पयल्यान पयलें सर आमच्या वीक्षका तर्फेन तुमकां त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू येस मॅम आता तुम्ही एक गायनाकॉलॉजिस्ट जावन इतल्या वर्सां जावन वावर करन आसात इतल्या पेशंटांक तुमी पळयला तुमच्या प्रमाणे प्रस्तुत आता पहिले आनी आतां आमी कंपेर केलें जाल्यार आतांचे प्रस्तुत समस्ये हॉर्मोनल चेंजेस जावन दी हाका मेन कारण कालें म्हणून तुमच्या प्रमाणे हॉर्मोनल वेरिएशन्स मेनली जावचे मेनली फूड नेक्स्ट लॅक ऑफ फिजिकल ॲक्टिव्हिटी आम्ही एक्सरसाइज व्यायाम काय करणार नेक्स्ट स्ट्रेस सुमार आसात ल्हान भुरग्यांक विसरल्यारय तांकां स्ट्रेस आसा वॉट इज युअर स्ट्रेस ऑफ एग्जाम मॅम इज शाउटिंग तुमार सो स्ट्रेस सुमार जाणांक आसा अँड नेक्स्ट इज एडिक्शन टुवर्ड्स सोशल मिडिया टीव्ही मोबाईल नेटवर्क ऑल तेंत पळोवन पीपल डोंट गेट गुड स्लीप न्हीद समाना ते मोबाईल लायटांत ते एफेक्ट जाता ब्लू लायट म्हणून सो ते ब्लू लायट आमचे एम जाता ना ते करेक्ट टायमार ते न्हीद येना यू डोंट गेट गुड स्लीप बरें न्हीद येना 2 hours 3 hours उपरांत मात्र न्हीद पडचे सो केदां न्हीद पडटा अरावंड 12-1 आनी तुमकां सकाळीं उठचे सो ते एडिक्वेट ते समा न्हीद पडना अरावंड 8 hours ऑफ स्लीप ना सो ऑल दीज प्रॉब्लेम्स आता इज मोस्ट इम्पॉर्टंट कॉज फॉर हॉर्मोनल वेरिएशन आता तुम्ही म्हणच्या प्रमाणे हॉर्मोनल वेरिएशन म्हणटा आसतना आमी स्त्रियांक पयलें खाण गेलें जाल्यार आता आमी पुरो ल्हान आसतना आमकां पुरो पिरियड स्टार्ट जातना 14 years 15 years 16 years जाताले पूण आतां करंट सिट्युएशनार हांवें थोडे कडेन आयकल्या प्रमाणे एका चेडवा भुरग्याक 7-8 वर्सांचेर पिरियड स्टार्ट जावचे एक सिट्युएशनाक येवन पावला तर आता म्हणजे पयलें सवाल तुमकां कालें गे म्हण सांगल्यार आता सडावत पिरियड्स विशीं एज्युकेशन दिवचे आवयांनी जाल्ल्यान एका खंयच्या प्रायेचेर एका चेडवा भुरग्याक आमी पिरियड्स विशीं एज्युकेट करचें जावन दी ताचे विशीं सांगचें जावन दी आमी कशें स्टार्ट करयेत आनी कशें तांकां आमी ट्रेन करयेत ह्याचे विशयांत कशें सांगयेत ओके युजली आमी पिरियड्स शूड बी स्टार्टेड ओनली आफ्टर द एज ऑफ 8 वर्सां उपरांत बिफोर 8 जाल्यार मिन्स वी कॉल इट एज प्रिकॉशियस प्युबर्टी आमचे मेडिकल टर्मान विच इज नॉट नॉर्मल ओके बिफोर 8 वर्सां आयल्या जाल्यार तुमी डेफिनेटली तुमच्या गायनोकॉलॉजिस्टा कडेन वचचें वॉट इज द प्रॉब्लेम ओके
आफ्टर 8 and above जाल्यार इट इज व्हेरी कॉमन. 9 years 10 years 3rd standard 4th standard आतां भुरग्यांकी पिरियड्स जाता. आतां एक हांवें तुजे दुवे कडेन नॉट ओनली गर्ल्स इवन बॉयज मे बी इल्ले मेच्युरिटी इल्ले लेट जाता. मे बी यू कॅन टेल दम एक 3rd 4th 5th स्टँडर्ड जाता. बट फॉर गर्ल्स बाय 3rd standard 4th standard भितर दॅट इज अराउंड 8-9 years जाता ना. एक हांवें भुरग्यांक बरें तांकां एज्युकेट करीचे. वॉट इज मेन्स्ट्रुअल सायकल, वॉट इज इट नॉर्मल, इज इट ओके. काल म्हळ्यार इफ हांवें सांगिना जाल्यार दे वील गेट नॉलेज फ्रॉम फ्रेंड्स अँड फ्रेंड्स आर ऑल्सो तांचे एजान तांकां चड गोत आसतना. ऑर फ्रॉम इंटरनेट विच इज अगेन नॉट ऑलवेज करेक्ट फॉर देअर एज. करेक्ट. सो एका थोडे पुढे काल जाता मॅम हांवें त्याचे विशयान करेक्ट नॉलेज आसना. पूण आतांच्या टायमार कालें जालां आमकां काजारी दोतोर नासा आनी कसले पुरो आसा जाल्ल्यान थोडे कडेन नॉलेज मेळटा. पूण जाल्यार थोडे पुढे कालें जाता हांवें तें नॉलेज नातल्या वेळार एखाद्या वेळार एक 7-8 वर्सां जाताना एका चेडवा भुरग्या एका गायनाकॉलजिस्टा कशें व्हरून तशी नॉलेज दिवची बेटर म्हणून तुमी सांगतात गी. ओ येस डेफिनेटली. आयदर 8 years ना जाल्यार एटलीस्ट वेन इफ यू थिंक पिरियड्स जाता ऑर सी पिरियड्स जावचे पयले यू कॅन सी चेंजेस इन द गर्ल. करेक्ट. ओके. हायट चड जाता, ब्रेस्ट बड्स येतात, लिटल सम हेअर्स विल ग्रो कांकेंत आनी पुरा. सो तशें जाताना मे बी दे कॅन गेट टू अ गायनाकॉलजिस्ट अँड एक्सप्लेन. तांकां कडेन बरें कडेन एक्सप्लेन केल्यार मे बी दे हॅव अ बेटर आयडिया. दॅट इज ऑल्सो अ व्हेरी गुड. ओके. पूण आतां कान जालां म्हळ्यार हांवें म्हळ्यार थोड्या तेंपा आदीं हांवें एक पळयलें आमकां ते एक पिरियड्साची एक मेन्स्ट्रुपीडिया म्हणून एक बूक येयला. सो सडावत आतां ते रेकमेंड करतात. तातूंत कितें म्हळ्यार हांवें तो बूक वाचून पळयला जाल्ल्यान तातूंत सडावत बरें करून एक्सप्लेन केला. सो कोणाक थोडे पुढे कालें जाता हांव एक भुरग्यां कडेन उलोवंक कम्फर्ट जायना, थोडे पुढे गायनाकॉलजिस्टा कडेन व्हरूंक पयशे आसनात, तल्या पुरो टायमार हो एक बूक तुमकां मस्त चीप रेटीर मेळटा. सो तो तुमी रेकमेंड करतात गी तुमी काय? हांवें ते बूक काणगेला म्हजे दुवेक हांवें गिफ्ट केला. म्हजे कजनाचे दुवेक तांचे फ्रेंडाक हांवें गिफ्ट केला. इट इज अ व्हेरी गुड बूक. म्हजे दुवेन पुरा वाचला. पूण वाचल्यार एक पर्सनल टच जावन आमी सांगतना इट इज अ व्हेरी डिफरंट थिंग. कारण तांकां डाउट्स असतात, सो मेनी वर्ड्स तांकां कळनात. ओके. सो तशें आमी तांकां वाचूंक दिवया, दे कॅन रीड. पूण एक पर्सनल टचांत आमी एक्सप्लेन करतना लॉट्स ऑफ डिफरन्स आसता. ओके. तर मॅम आतां येवचें जाल्यार पिरियड्स आमी हायजिना विशयान आमी उलोवचें जाल्यार आतां चडावत जावन गोत्ता आसता पयलें तो आनी आतां पॅड्सा विशयांत आनीक क्लॉथा विशयांत चडावत सकणाक ही गोत्ता आसता. पूण आतांच्या टायमार नवे प्रॉडक्ट्स आयल्यात, लायक टॅम्पॉन्स आयल्यात, मेन्स्ट्रुअल कप्स आयल्यात, मेन्स्ट्रुअल डिस्क म्हणून समेत आयल्यात. सो अर्ले पुरो यूज करता आसतना अकॉर्डिंग टू यू विच इज द बेस्ट वन? म्हळ्यार तुमी सडाव म्हणजे सगळ्यांक एक कम्फर्ट म्हणून आसता. पूण तुमच्या प्रमाणे तुमी सांगचे जाल्यार एखादो कंपेर करून इल्ली नॉलेज आमच्या विक्षकांक दिवची जाल्यार हाचे विशयान इल्लें सांगतात गे मॅम. एक चेडवा भुरग्याक फर्स्ट पिरियड स्टार्ट जाताना बेटर टू यूज फर्स्ट अ पॅड. बिकॉज तांकां ते मेन्स्ट्रुअल कप आनी भितर घालचे ते पुरो तांकां इट विल नॉट बी पॉसिबल. ओके. तांणी इल्लो वोट जायचे. ओके. मे बी आफ्टर 16-17 years ते जाल्यार तांकां वी कॅन टीच देम कले कशें घालचे कशें भितर घालचे बिकॉज तांकां गोत आसना. करेक्ट. सो वेन दे स्टार्ट इनिशियली फॉर द फर्स्ट 5 years नो अदर चॉयस बेटर टू यूज अ पॅड. ओके. नॉर्मल पळय जे विच एवर युअर कंपनी समटायम्स आम रॅशेस आसा ते डिपेंडिंग अपॉन तुमचे usage and how you want to this which brand. Okay but menstrual cup is very good. Kala mlar ek menstrual cup adlar it the lifespan is for 10 years. Correct. And pad allar it's plastic. Again we are putting into the dustbin and it is very bad gotta amka. That is plastic finally use karno. Okay. But there are so many people तांकां ते कप ते भितर घालूंक बेंद दिसता, ते भितर स्टक जाता म्हणून सिरकता म्हणून बे. सुमार जाणांक इन्फेक्शन जाता बिकॉज दे डोंट वॉश द हँड, क्लिनलीनेस हायजीनान घालनात. सुमार जाण म्हजे कडेन पेशंट येतात विथ इचिंग स्मेलिंग आनी ते पुरा. सो वन पेशंट कुड नॉट रिमूव द कप. मागीर रातीक वचून हांवें काडला कॅज्युअलिटी वचून. सो तशें पुरा इल्ले बरें नॉलेज आनी सामा गोत्ता जाल्यार देन मेन्स्ट्रुअल कप इज व्हेरी गुड. बट अदरवायज आमचे नॉर्मल पॅड. बट आय वूड नेवर रेकमेंड क्लॉथ बिकॉज लॉट ऑफ इन्फेक्शन्स वायजानल इन्फेक्शन्स पुरा जाता. सो नावडेज पॅड्स चीप आनी मेळटात. करेक्ट. पूण आतां पॅड्सांक आमी येता आसतना आमच्या लोकांक गोत्तो ना की ते पॅड्स आमी रेग्युलर चेंज करना सारजे म्हणून सांगून थोडे पुटे कान जाता फ्लो उणें आसल्या वेळार आतां पॅड्स घालतात बट कंटिन्युअस कांय चड मेळना न्ही म्हणून सांगून कंटिन्युअस थोडे पुटे 24 hours खातीर दवरतात. सो हाचे तावन जावचे प्रॉब्लेम्स काले. या पॅड्स 24 hours घालचे हांवें पळयला आनी ते इट विल स्टार्ट स्मेलिंग वॉट एवर डिस्चार्ज इल्ले आसल्यार. सो काल जाता म्हळ्यार वेजायनल इन्फेक्शन्स जाता, वेजायनल इचिंग जाता, युरिनरी इन्फेक्शन व्हेरी कॉमन इन दिस विमेन स्पेशली ते भुरगे जावचे त्या टायमार आनी परत आफ्टर डिलिव्हरी एंड वेन यू नॉट युजींग द पॅड वी थिंक 3rd day 4th day इल्ले जाता उन्ना इल्ले आसा म्हणटोर युरिनरी इन्फेक्शन्स आर व्हेरी कॉमन. वेजायनल इचिंग, वेजायनल प्रॉब्लेम, वेजायनल इन्फेक्शन चड आसा. सो
as per the recommendation, AMI pads 4 to 6 hours we should change, irrespective of whether dirt is alargi, blood nas alargi, whatever it is, you are supposed to change. Because kala is alargi, you are keeping it in a very closed environment. Urine illa veta, vaginal discharge ata, illa kalamani ata. So it is there. So at least last few days, at least once in 6 hours, we recommend to change. ओके Yes. मॅम आता सडावत हांवें पळयलां आतां आमच्या आतां इल्लीशी मेंटालिटी चेंज जावन आसा पूण आमी थोडे कडेन पळयल्या प्रमाणे आमी आमची बायल मनशां काल्यांक आमचे भितरले वस्तू बेजिकली आमचे ब्रा जावं दी आमचे पॅन्टीज जावं दी काल्यांक आतां वॉश करता आनी भायर वताक घालना म्हणल्यार सगळ्या मुखार घालूंक आमकां थोडे पडे बरें दिसना सो लज दिसना आमी काल्यांक करता घरांनी बायथरूमा भितर येतगी वा खंयचे एका काळोखाच्या जाग्यार खंय कोणें पळय जातले कडेन घालता हाचे वरवीं घालून दिता म्हणून जाल्यार एक ते सोमाकट सुकाना आनी हाचे वरवीं सडावत आमकां फंगल इन्फेक्शनाची एक प्रॉब्लेम आसता सो हाका एक हायजीन आमी मेंटेन करचे जाल्यार आमी डेली मेंटेन करचे जाल्यार कळ्ळे पुरा मेंटेन करीत म्हळ्यार आतां पॅन्टी लायनर यूज करना क्लॉथ पॅन्टी लायनर जे येतात ते वॉशेबल आसात सो हे पुरा यूज करचे रेकमेंडेड गी हे कशे यूज करचे हाचे विशयान दिल्ले आमकां सांगतात गे मॅम Yeah, panty liners can be used. I mean, kai problem na. But if it's like tuka discharge third alle disani, like in a woman's cycle ant 30 days ant every day discharge asana. And discharge is normal, should happen. Ata discharge yeunche mode periods ache mode mid time ant ovulation yeunche time are na la periods yeunche just tadala pura panty liners galiyet. No harm in using a panty liner. Normally use sakali gal you remove it by evening. That is not a problem, and you can dispose it off properly. No harm in using a panty liner. But if you are not allergic to it, okay. Second thing is most important thing is to me sanglabari. आमचे undergarments break and wash can illa wotak or at least open air to get proper oxygen and ye it should dry. Kalokan galarte damp zata. Okay. ते भितर रावन it will cause fungal infection. आमी yeast infection म्हणून सांगतात. Correct. So yeast infection is very common. Most important आमच्याकडे येऊनचे for vaginal infections is yeast infection. Another thing I recommend मुझे येऊनचे पूरा patients is once in 6 months. Okay, once in 6 months change your panties. Correct. Like new. Correct. We always think आम्ही third use करणार ते येणार no because आम्ही आमचे vaginal discharge urine पूरा तंतू नसता. So change, discard, no problem because आम्ही मुस्ताकी नोवे घालतात. Correct. Okay, so that hygiene is also very important. Okay. तुम्ही आता अंडरगार्मेंटा विशयान उलयतना मॅम आता आमी सांगले पॅन्टीजा विशयान आमी चेंज करचे ते पुरो तुमी सांगले बट येता आसतना ब्रा तर सडावत आमकां गोत्तू ना ब्रा घालची काल्याक एक गलीजे मुळ्ळा खातीर घालचे तले के आसा बट करेक्ट सायजाची जावं दी करेक्ट सपोर्टाची घालना जाल्यार ताचे तावनी कॉम्प्लिकेशन येवचे चान्सेस असतात सो ताचे विशयान कितें सांगलें म्हळ्यार थोडे पडी काम जाता म्हणजे सडावत आमकां फिमेल्स आमी कंप्लेंट करचे बॅक पेना विशयान देखून करेक्ट ब्रा घालना जाल्यार बॅक पेनाचे प्रॉब्लेमी आसचे तले एक हें आसता सो त्या विशयान इल्लेशे आमकां सांगतात गे मॅम काल्या ब्रा घालचे कशी यूज करचे कशी आमी सिलेक्ट करचे हाचे विशयान इल्लीशी नॉलेज आमच्या आमी येता वी टेल ऑल द पेशंट्स टू वेअर प्रॉपर फिटिंग नॉट लूज अँड नॉट टू टाईट ते सम पीपल वॉन्ट दॅट शेप जावंक टाईट ते काल जाता म्हळ्यार यू विल एंड अप हॅव्हिंग पूरा ते हे येता मार्क दॅट विल बी अ सोर्स ऑफ अगेन इन्फेक्शन ओके लायक yeast infection जाला बरी तेंत अंडर पूरा राउंड जावन रेड जावन इन्फेक्शन जाता and use preferably good quality like semi cotton materials. Okay, again bra if you're using in a hot sunny amche weather at least Mangalore weather you should again change it once a year. Okay, and what is that bra should be again washed third hour if you're sweating a lot. I always tell them less soap udakant vinegar ani the baking soda can less soak dorlar like 20 minutes bizak 20 minutes dorla magir watak galya at least once in a while watak melach and not to use this underwire bras. Correct. If you're going for a party you want for a certain dress okay galyet but not on a regular basis. All these youngsters are wearing it, which is not very good because you are giving extra support and this for that bra, no, which is not good. Okay, underwire bras or anything. Padded bras are okay. That is for this one. That is not a problem. Or even if it is that wired, the thick wire, again that causes a lot of stress and but as such gynecological problems like sumar jan sangat black color cancer zata but there is nothing like that. No related to color or this causing cancer tantun kaina. It is just for personal hygiene we recommend
डू नॉट ओके कित्याक म्हणल्यार थोडे फावटी म्हणटा डिलिव्हरी जाल्या उपरांत भुरग्याक फीड करनासतना त्या वेळार सायज दिल्ली व्हड जायचे पडटा त्या वेळार थोडे फावटी कालें करतात म्हणून थोडे फावटी घालनासतना रावता आनी हाचे वरवीं बॅक पेन येवचे प्रॉब्लेमी स्टार्ट जावचे कालें प्रॉब्लेम आसता गी मॅम. No, back pain has nothing to do with the bra size or anything. Back pain is because post delivery, kala jata man, your body is coming back to तुमचे ओरिजिनल ये. सो द लिगमेंट्स आणि पूर स्ट्रेच जावन ये जाता ना यू विल गेट बॅक पेन. ओ यो तुमचे फीडिंग पोजिशन समाना जाल्यार लायक इफ यू स्लँग अशें पुरा करून फीडिंग जालां ते जाल्यार बॅक पेन येता. बॅक पेन एंड ब्रा as such relation there is nothing. No back chronic back pain kana maybe immediately gala tight zala loose zala tashe pain but as such for long term back pain and this has no relation with. ओके मॅम आता आमी येवंचे जाल्यार तुमी आतां पिरियड्सा विशयान सांगून आसल्यात आनी आतां आमी येवंचे जाल्यार सडावर तुमची स्पेशालिटी कित्याक म्हणून सांगल्यार तुमी एक बरे ऑब्स्टेटिशियन म्हणून सांगल्यार भुरग्याची डिलिव्हरी प्रेग्नन्सी हाचे विशयान आमी चड कॉन्सन्ट्रेट करचे जाल्यार हाच्या पयल्या म्हळ्यार प्रेग्नन्सीक वेच्या पयलें आतां आमी फॅमिली प्लॅनिंगा विशयान उलोवचें जाल्यार सडावत नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग कित्याक आमच्या काजरा जोजोनी वेळार आमी सडावत जावन नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंगा विशयांत चड आमी स्ट्रेस करता कित्याक तुमी पवित्र सबाय म्हणटा कॉन्ट्रसेप्टिव्ह यूज करचे आनी पुरो समान न्ही म्हणून सांगून हाचे विशयान तुमचे अभिप्राय काले नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंगा विशयांत आतांच्या प्रस्तुत काळार कित्याक म्हळ्यार इतले बरो हॉर्मोनल वेरिएशन्स आसात रेग्युलर पिरियड्स जायनात ह्या टायमार सायकल ट्रॅक करून फॅमिली प्लॅनिंग करचे सुलाभ आसा गी तुमचे ओपिनियन हाचे विशयान काले. सी फॅमिली नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग इज good method. Failure rate is there na म्हणून ना but those who have regular cycles periods sama जायचे like either 28 day cycle ना 30 days okay your last so महिन्याचे period sama जायचे suddenly वचून तुम्ही याच्या नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग केल्यार it will be a failure. Okay because तुमका ओव्युलेशन केदाला जाता ये जायना हॉर्मोनल वेरिएशन जाल्ल्यांक स्ट्रेस चड आल्यांक पिरियड्स एक म्हयनो इश्यून जातात एक म्हयनो करेक्ट डेट म्हणून सांगचे न्ही हांवें लायक 28 आनी 28 येदे म्हणून न्ही maybe एक 5-6 days इशीन तिशीन that is okay, that is normal period. तशें आल्ल्यांक they can follow natural family planning. But those who don't have that cycle then ते फेलियर जाता. ओके मागीर फेलियर जावन आमचे कडेन ते कम टू टेक नाका आमकां नाका दॅट इज वर्स्ट. ओके सो आतां मॅम तुवें सांगलें आतां कोणाक हॉर्मोनल प्रॉब्लेम्स जाता हॉर्मोनल प्रॉब्लेम्स आनी मस्त नमण्याचे हॉर्मोनल प्रॉब्लेम आसा PCODs फायब्रॉइड्स चॉकलेट सिस्टम दुसरे सिस्टनी पुरो आसात आतांच्या टायमार ते नॉर्मल सो हाका मेन कारण कालें. PCOD आमचे आतां क्लिनिकान बसल्यार एक दिसांत एक 3-4 म्हणी येतात. Okay. Okay, very common. They come in different presentations. Muller either they're saying that weight gain, or they're saying hair loss. Okay, now like thyroid problems जाऊन येतात, or irregular periods. Most common irregular periods, or भुरगी जायनात. Okay, infertility. Okay, these are the main common problems जाऊन आमच्याकडे येऊनचे. Okay, so hormonal variations, the causes हांवें सांगला बरी. Most important is weight gain. Okay. So there are some PCODs who are slim जावनी आसा. We call that lean PCOS म्हणून सांगतात. That is because of their stress mainly. लाव सांगल्या बरी त्याला you know नींद समाना जाल्यार स्ट्रेस जायल्यार आणि जेवण eating habits like भायर तावन जेवणचे ऑर्डरिंग फ्रॉम आउट फ्रीक्वेंट ऑयली फूड्स शुगरी फूड्स और लॅक ऑफ फिजिकल ऍक्टिव्हिटी. आमी आतां आमचे लायफस्टायल तशें जाला आमकां भायर वचचें जाल्यार आमकां कार आसा स्कूटर आसा आमी चलोवंकूच चलनात. इवन चिल्ड्रन आतां आमी पुरा फ्लॅटान रावल्या वरी भुरग्यांक ग्रावंड ना प्ले ग्रावंड ना सायकलिंग ना कांय ना. सो दीज आर द मेन रिजन्स फॉर these hormonal variations. Okay. So ma'am आता PCODs आता थोडे पटी कान जाता म्हणजे सडावत तुम्ही सांगले आता इरेग्युलर पिरियड्स असल्या तक्षण प्रॉब्लेम आसा आमचो पण थोडे पटी कान जाता म्हणून सांगल्यार पिरियड्स रेग्युलर असतात बट अदर प्रॉब्लेम्स आहात म्हणजे थोडे पटी ॲक्नेज मुस्त येवचे गी वा थोडे पटी कान जाता न्हीद नासतना आसचे सडन वेट गेन वा सडन वेट लॉस हेअर लॉस मागीर ड्राय स्किन असले पुरो प्रॉब्लेम येता जाल्यार थोडे पटी कान जाता पिरियड्स रेग्युलर आसा म्हणल्या तक्षण डॉक्टरा कडेन वचून आयकनात. सो अर्ले पुरो आसतना इज इट अ एलरामिंग सायन खंयच्या टायमार आमी डॉक्टराक अप्रोच करीचे कशें अप्रोच करीचे हाचे विशीं दिलें आमकां सांगतात गे मॅम. या एनी टायम तुमकां बॉडी यू फील दॅट चेंजेस इज डिफरंट दॅन युअर युजल लायक तुमी सांगल्या बरी हेअर लॉस acne is also आमचे पिंपल्स येवचे इज बिकॉज आमचे हॉर्मोनल वेरिएशन्स. करेक्ट. ओके आणि पिरियड्स रेग्युलर जायना. ओके समटायम्स दे सेइंग पिरियड्स ये मंथ जावना मे बी दॅट मंथ स्ट्रेस आसोंक पुरो. In continuous by the second month also tumka period जावना or continuous there is a good hair fall. Okay, and you're regularly every month you're putting on weight asha bura जाल्यार go to your doctor immediately. I preferably say go to gynecologist because initially amka te pura test करून पळयत because finally it's the hormones which are produced by
आमचे अंडाशय, Right. ovaries. Ovaries account. So Okay. we should test that and see whether it is that. So Okay. तशें असतना early गेल्यार it is easy to reverse. ओके. सो मॅम आता खंयचे पुरो एलरामींग सायन्स म्हणून आमच्या बॉडी भितर चेंजीस जाताना कळले पुरो चेंजीस जाताना आमी चड जागृत आसाचे म्हळ्यार एनी एलरामींग सायन्स आमच्या बॉडी भितर आमकां कळटात की हें जावनूच आसलें केदाळा आमी डॉक्टराक एप्रोच करीचे त्याचे विशय दिले. Yeah, first as a gynecologist I will talk about like menstrual irregularity. केंचे menstrual irregular either महिना correct येना or एक महिना दोन पटी येता or in between periods तुका bleeding जाता. Okay, or संबंध कर्ण जाल्यापर्यंत sexual intercourse कर्ण जाल्यापर्यंत you have bleeding or pain or foul smelling discharge, yellowish greenish foul smelling discharge केंचे म्हणी आल्यार vagina तावन. Okay, these are all some of the related to ovaries and this or potanduk. Okay, potanduk maybe along with the periods pain is more. Pura janak dukh asta, but every month you're seeing the pain is increasing or college वचूंक जायना नाल्यार काम करूंक जायना वोंकोंक जाता, you feel giddiness, that means you should look for cyst आसागी नागी म्हणून. Okay, okay, so these are some of the alarming signs आमी usually सांगचे you come immediately म्हणून. Okay, related to hormones. Okay, आता तुम्ही सांगताना तुम्ही सांगले पेन आ विशयान सडावत मेन्स्ट्रुअल क्रॅम्प्स सडावत सगळ्यांक असतात बट थोडे केसेस आता काल जाता म्हळ्यार हेमोरेज चड असता म्हणून सांगल्यार आमी मेनोरिया म्हणून सांगता ताच्या उपरांत एंडोमेट्रियोसिसाचे प्रॉब्लेम असता. सो तळ्यांक काले म्हणी सोल्युशन म्हळ्यार एंडोमेट्रियोसिस आनी परत ताका सोल्युशन ना सडावत तुम्ही पेन मेडिसिन काडून मॅनेज करीचे पडटा. तळ्यांनी तांणी कशें तांच्या हाचे समस्या तावन कशें उणेकन काणगेत कशें मॅनेज करियेत हाचे विशय सांगतात गे मॅम. एंडोमेट्रियोसिस म्हळ्यार आमी सांगचे इज सिस्ट अंडाशयान सिस्ट जावचे. अंडाशय मात्र न्ही आमच्या गर्भकोशांत ती ब्लड हे जाता. सो इट्स मेनली आमचे मेडिकल टर्म आसा चॉकलेट सिस्ट म्हणून म्हणजे अंडाशयांत आमी कट करतना चॉकलेट बरी एक मटेरियल भायर येता. ओके, सो दॅट इज बिकॉज ऑफ दिस सिस्ट. ओके, दिस हॅज नथिंग टू डू विथ आमचे लायक फूड ऑर ए ते मे बी स्लाइट चेंजेस. ओके, ए हेरिडिटरी लायक तुमकां फॅमिलींत आल्यार समबडी इट कॅन कम ऑर रॅन्डमली इट कॅन येवी येता कोणाक येता काले म्हणून जायना. एक पटी ते सिस्ट आल्यार इफ यू हॅव डायग्नोज सिस्ट जाल्यार तुमचे डॉक्टर कडेन वचचे. इफ इट इज यंग गर्ल्स आमी मेडिसिन दितात लायक हॉर्मोनल टॅबलेट टू प्रिवेंट इट फ्रॉम ग्रोईंग. सिस्ट सायज चड आल्यार मागीर आमी लॅप्रोस्कोपी करून ऑपरेशन करून काडटात. देन वी टेल देम टू कन्सीव इमिडिएटली इफ दे आर मॅरीड. ओके, मॅरीड जाल्यार तांकां इमिडिएटली सांगता डोंट डिले. काल म्हणजे सिस्ट आल्यांक टू गेट प्रेग्नंट इज व्हेरी डिफिकल्ट. करेक्ट, इट्स अ व्हेरी पेनफूल दिस वन. नॉर्मल पेन न्ही, दे हॅव पेन इन बिटवीन सायकल्स, सिवियर पेन तांकां बसूंक जायना उठोंक जायना यू नो दॅट कायंड ऑफ पेन. देन after once the cyst is removed we tell them to either conceive immediately because during pregnancy the cyst une jata. Okay, so that is about the endometriosis or chocolate cyst. If not lance cyst alar ami tablet adattu ye karta manage but yeah but lifestyle mular we tell them to involve in yoga, physical activity or food intake. They pura it will help in small to reduce the pain. Cyst will not go. ओके, सो आता काय जाता मॅम थोडे पुटी पेन म्हणून थोड्यांक नॉर्मल पिरियड्स पेन जाले थोडे ल्हान क्रॅम्पिंग थोडे पुटी हेडेक असता थोडे पुटी तकली गोळ पुरा आसन म्हळ्यार त्या टायमा सकड स्त्रियांक इट वेरीज फ्रॉम पूण थोडे पुटी काय जाता थोड्यांक काल जाल्यार एक गुळी खाण गेल्या शिवाय समाधान ना. गुळी खाण घेतात म्हळ्यार दे कॅन मॅनेज बट जाल्यार गुळयो खाण घेतात. सो इज इट रेकमेंडेड टू टेक पेन किलर टॅबलेट्स ड्युरिंग मेन्स्ट्रुएशन? या देर आर काले पेन किलर टॅबलेट म्हळ्यार नॉट व्हेरी काले ते हाय डोज ऑर समथिंग लायक नॉर्मल आमी डॉक्टर्स प्रिस्क्राईब करतात फॉर पेन फॉर मेन्स्ट्रुअल पेन. दॅट एक 2 tablets per day or 3 tablets per day कितले काण घेवचे आमी फर्स्ट डे मात्र मॅक्सिमम सेकंड डे. सो दिस no problem at all in taking the tablet. Okay. But not like a very high dose or not like different types of painkillers asat. They pura kan घेवचा. Recommend from a doctor and doctor दिवचे that is very safe. No problem. इंडियन मेन प्रॉब्लेम काय म्हळ्यार ओव्हर द काउंटर मेडिकेशन प्रिस्क्रिप्शन नसताना काणू येतले की आमला चढावत आता गूगल करतात या प्रॉब्लेमाक हे मेडिसिन म्हणून ऑलरेडी गूगलान मेळटा जाल्यार फार्मसी दितात. सो हाचे विशयान खाली म्हण करियत गे मॅम. सो लायक as such now आता presently government is medical termination of pregnancy that is भुरगे कटचे abortion that
government has made laws. Mangalore and at least I can say 50-60% now over the counter at the So everybody approaches doctor in the right way and all that. Taka matar. Dusrankari pura tan recommend देतात. Yeah, that I think it should go on a higher level. ओके, तर एक तुम्ही सांगू कशें सांगता याकन मेडिसिन्स कित्याक म्हणून सांगल्यार सेल्फ मेडिकेशन इज ऑलवेज हार्मफुल. कित्याक म्हणल्यार आमी मेडिकल म्हणल्यार हांव नॅचरल थेरपीन आमी आसांव जाल्ल्यान सदांच आमी सांगता ओवर द काउंटर मेडिकेशन प्रिस्क्रिप्शन आसतना जस्ट गूगल कर. कित्याक म्हणल्यार आतां पुरो शेळीचे जावन दी डोलो आतां सिंपल म्हणचे जाल्यार डोलो टॅबलेट्स खाण घेतात. तापयली तक्षण खाणोवची कित्याक म्हणून सांगल्यार रिजन खाले म्हणून गोत्तू ना. पहिले हाडले घरान असतात प्रिस्क्रिप्शन चेंज करनात हे पुरा करून जाऊ म्हणून never take from over the counter. ओके मॅम आता आमी येवचे नेक्स्ट सब्जेक्ट आमी येवचे जाल्यार इनफर्टिलिटी. आता तुम्ही इनफर्टिलिटी आमी सदांच उलयल्या म्हणून जाल्यार सिस्ट असतात वा अर्ले प्रॉब्लेम्स असतात हॉर्मोनल प्रॉब्लेम दरम्यान कन्सेप्शन. पण आतांच्या टायमार सडा वजन काजरां लेट जातात. काजरां लेट जाल्या उपरांत मागीर करियरार असतात सडा विग्गी भुरगीं नाकात इल्लेशें लायफान एन्जॉय करचें म्हणल्या खातीर आनी पुरा प्रेग्नन्सी लेट करतात. सो कित्याक मेन्स्ट्रुएशन विगी स्टार्ट जाता म्हणल्यार तुमी सांगल्या प्रमाणे 8-9 स्टार्ट जाता. आमचे हेल्दी फॉलिकल्स काले आसात पुरा खाली जातात लेट मातशें रावतात. 35-40 उपरांत भुरग्यांक ट्राय केल्यार फर्टिलिटी जायना भुरगें जावंक कस जातात. अर्ले पुरो समस्यांक तुमच्या प्रमाणे वॉट इज द रायट एज फॉर प्रेग्नन्सी एक भुरगें जावचें जाल्यार हेल्दी टायम खंयचो वा त्या इनफर्टिलिटी खंयच्या कारणां खातीर जाता ताचे विशीं दिल्लेशें आमच्या इनफर्टिलिटी आता आमी पळोवचे मेनली इज बिकॉज तुमी सांगल्या बरी लेट मॅरेजीस जाल्यार उरना. Even if you're getting married by 29-30 जाल्यार plan your pregnancy. आमी पुरो जाणांक न्यू कपल that come to me for any advice हांवें सांगचें don't delay pregnancy. First advice even आमी दोतोन एक क्लासाक फॅमिली प्लॅनिंग क्लासाक वेता न्ही फर्स्ट थिंग हांवें सांगचें इज एंड माय लास्ट एंडिंग सेंटेन्स इज don't delay pregnancy because तुमकां कॅरियर जावन दी कार जावन दी घर आनी पुरो जाला उपरांत मेळ्ळ्यार मागीर तुमकां भुरगीं आसनात पुरो आसता मागीर भुरगीं आसनात. Or there'll be a lot of health problems like diabetes, pressure, sugar. They poor asta, bleeding problems, all that. So do not delay pregnancy. That's the first thing. Next thing, right age mulle is they say according to have a healthy baby are in your 20s. Okay. For a woman. Okay. But naturally 20s and you I mean females especially now like any career and satana we finish our undergraduation by 2022. Magir te jayche. Then you need to find the partner. Right partner. Definitely around average around 27-28 zatat. Correct. Okay. So I would say in your 20s would be perfect. If not by early 30s. By 32-33 please plan your pregnancy. Because more delay जाता ना आमचे अंडाशे 2 अंडाशे आसा तातूंत ल्हान फॉलिकल्स आसात तुमी सांगल्या बरी ते फॉलिकल्स उणे जाता. सो 30 जाता ना तुमचे एक 30-40% ऑफ द फॉलिकल्स उणे जाता. ओके 35 जाता ना around 50% म्हळ्यार तुका 50 you are having only 50% chance of getting pregnant. Correct. Okay, so if illa kalamani allar then you don't become pregnant. And definitely after 35 it keeps reducing. आता सुमार जण म्हजे कडेन विचारतात US सांतांनी पुरा 40 ती तांकां प्रेग्नंट जातात म्हणून तांचे जेनेटिक मेकअप इज डिफरंट. Not like us. Correct. Our genetic makeup is different. Amche generations or our ancestors were to produce amche burgi by 20 that age. Correct. So you are supposed to produce children by that age, 20-30 by early. By natural means. Okay. Here artificial methods of IVF and pura asad you can get your baby. That is not a thing. I'm talking about natural process. आता मॅम तुम्ही सांगल्या प्रमाणे तुम्ही सांगल्या 30-40 आणि पुरा आता प्रेग्नन्सीचे चान्सेस उणे जातात कित्या म्हणून सांगल्यार आता पिरियड स्टार्ट विग्गी जातात जाल्ल्यान सो लॉस ऑफ फॉलिकल्स आता चड आसा जाल्ल्यान कित्याक मेन्स्ट्रुएशन सायकल विग्गी स्टार्ट जालें जाल्यार मेनोपॉजी विग्गी जावचे चान्सेस देखून त्या वेळार एखाद्या वेळार 20-25-30 भितर भुरगीं जाली जाल्यार बारी बरी ताचे उपरांत जाल्यार कॉम्प्लिकेशन चड जावचे चान्सेस आसता म्हणून कित्याक म्हणून सांगल्यार हांवें म्हळ्यार म्हज्या नॉलेजी प्रमाणे आफ्टर 30 चडावत जावन जेनेटीक डिसऑर्डर जावन दी डाऊन सिंड्रोम वा उरले अर्ले पुरो न्युरोलॉजिकल प्रॉब्लेम भुरग्याक येवचे चान्सेस चड आसा म्हणून हाका रिजन कालें मॅम. No, that is because of your अंडाशेचे एजिंग ते एज क्वालिटी ऑफ युअर एग्स बिकम्स लेस. आता आम्ही a girl can look beautiful even at 40. Oh सांगतात oh you don't look 40 but your eggs and तुझे ovaries and your uterus is not telling that it will show you are 40. Correct. Okay, so ovarian aging म्हणून आम्ही सांगतात your ovaries will age according तुमचे प्रायतक्र ते एज जाते येता. So that cannot remain. Correct. So age जाताना
पुअर क्वालिटी आमी Ah, सांगतात okay. एगाचे क्वालिटी बरो आसना तेतून आमकां हे पुरो ऑल द डिफेक्ट्स एंड जेनेटिक एंड ऑल दीस प्रॉब्लेम्स येतात. वेलकम. ओके. आता आमी प्रेग्नन्सी इनफर्टिलिटीचे उलयल्या. आता हें पुरो जालें, एक स्त्री प्रेग्नंट जाता. प्रेग्नंट जाताना इट्स अ केलें म्हणटा एक चड संतोशाचो खबर, होय. कित्याक तूंय एक आवय आमी एक आवय तशें म्हणटा आसतना कान जाता म्हणून सांगल्यार आतांची प्रेग्नन्सी इट इज नॉट अ बेड ऑफ रोजेस, इजी ना. कित्याक आतां मस्त कस्ट आसात. एक भुरगें जायचें जाल्यार आमी जावंकूच कस्ट जालें जाल्यार रिटेन जावंकी सुमार कस्ट आसात. आनी ताच्या पैकी एक कॉम्प्लिकेशन आसा एक्टोपिक प्रेग्नन्सी. ते सडावत कळना म्हणल्यार आमी कालें करता घरा टेस्ट काण घेता, ओ प्रेग्नंट डबल लाईन आयल्या म्हणून सांगता वगेत रावता. स्कॅनिंगाक गेल्यार फस्टची इनिशियल स्कॅनिंगांत कळना म्हणून सांगल्यार हार्ट बीट जावन ते पुरो मागीर कळचें जाल्ल्यान एक्टोपिक प्रेग्नन्सी आसा म्हणून सांगून कळचें कशें. आनी थोडे फुडें कान जाता म्हणजे एक्टोपिक प्रेग्नन्सी आसल्यार ब्लिडींग आनी आसता जाल्ल्यान थोडे फुडें कळोंकूच कळना की एक्टोपिक प्रेग्नन्सी आसा म्हणून सांगून ती फायंड आउट करची कशी आनी प्रिव्हेंट करची कशी, वा ताचे एखाद्या कळलें जाल्यार इमिडिएटली कालें ऍक्शन काण घेवचें हाचे विशीं दिल्लें सांगतात गे मॅम. एक्टोपिक प्रेग्नन्सी म्हळ्यार युजली प्रेग्नंट जाताना ट्युबांतावन एग आमचे अंडाशय आनी विर्याण दॅट इज स्पर्म मीट जावचे ट्युबांत. ओके, गर्भकोशांनी 2 ट्यूब आसात तातूंत मीट जावचे तें तावन ते फॉर्म जावन एक ल्हान एम्ब्रियो जावन ते लो सकल येवन गर्भकोशांत ते एक भुरगें जाता. ओके. आतां एक्टोपिक प्रेग्नन्सी म्हळ्यार प्रेग्नन्सी एनीवेअर अदर दॅन द युट्रस. ओके. कॉमन सायट म्हणून सांगचे आमचे 2 ट्युबांत. ओके, सो ते काले मेळटा एग आनी स्पर्म मेळटात पूण ते तावन ते सकल येनात, तेंत रावतात. सो दॅट इज प्रेग्नंट. बट हॉर्मोन्स इज प्रोड्युसिंग, प्रेग्नन्सी हॉर्मोन्स आर प्रोड्युसिंग. Okay, so you will not get periods normal, or sometimes people they will get churu bleeding aside, look like as if pregnant nagi muni gottu na tanka. It can be that they will not accept that, maybe they'll think periods ek hafta uprant yetta. That also may be initial this one ectopic. Okay, now pregnancy line positive aile you go to a doctor, correct, the gynecologist immediately scanning karna, because ami scanning kelar amka kai disana, correct. Okay, so we give folic acid tablet and we give advice like third pot dukallar, anything excessive bleeding alar, you feel giddiness normal pregnancy data, but in this we say a little more excessive. And ami certain early pregnancy scan man sangtat. Okay, that is around between that 6-7 weeks on early scan, because usually ectopic pregnancy complication mala rupture जावचे. So to prevent that early time ami yon scanning kartat. So once we know bitter pregnancy is inside and it is okay, then the chances of being having ectopic also is very less. Okay, so ek pati ami garbhakoshanti te pregnancy asa म्हणून सांगला, then we are happy. Okay. Now by chance आता आमका ectopic म्हणून झाले, we realize that it is not in the tube, काही आमका sac मेळवना काही ना, but doctor is seeing on the scan and एक doubt असा. Okay, but depending upon the size, okay, size, your complications, what it is, ami it can give by tablets or injections. We say injection ami diona, bed rest and dorna in the hospital monitoring we can monitor the hormones levels check kan ami poletat whether it is go, it can dissolve, that is depending on the size. Okay, but if the size is big and or sometimes if it is already ruptured, then definitely you have to take up for laparoscopy surgery. Ami surgery karta. Surgery can't either, again it depends upon how you are, either only they matar kattat or only a tube can ami bayratat. So that, but the ectopic ailar there is nothing like you cannot become ectopic zone 2-3 भुरगीं जाल्ल्यान asat, not a problem. Okay, पूण केदाळी एखाद्या वेळा प्रेग्नन्सीचे काही मुनी डाऊट आसा जाल्यार इट इज बेटर टू अप्रोच द गायनोकॉलॉजिस्ट. जितले बेगी जाता जाल्यार तितले बेगी कित्याक म्हणून सांगले एक्टोपिक आतां रप्चर जावचे खंयच्या टायमार ते रप्चर जावंक पुरो मॅम, लायक कितलो तेंप सेफ हें करी येता. नो, दॅट डिपेंड्स अपॉन द अगेन एक्टोपिक काही आसा म्हणून. आता ट्युबांत सुमार जागो आसा, आता मिड युजली ते मिडान आल्यार अराउंड मे बी अराउंड 8 weeks तशा पुरो जाताना इट कॅन रप्चर. बट इफ इट इज लिटल अहेड जाल्यार pregnancy can continue for 10 weeks, 11 weeks. तर आमकां कळना. सो डिपेंडिंग अपॉन द वेअर द एक्टोपिक इज ते रप्चर जाता. ओके मॅम, आता उरले आता प्रेग्नन्सी कॉम्प्लिकेशन आमी येवचे जाल्यार नॉर्मल आता ज्या टायमार सगळ्यांक आसचे म्हणून सांगल्यार एक हाय बीपी आणि सेकंड वन शुगर. आता आमी डायबिटीज म्हळ्यार आमी म्हणतो जेस्टेशनल डायबिटीज म्हणून सांगता, तशेंच हाय बीपी म्हणून आमी सांगता. आता ह्या विशयांत एक काल्याक जाता म्हळ्यार सडाव वता तांचे लायफस्टायल ते पुरो आसूंक पुरो, एज म्हळ्यार आता लेट जाले तितले तांतूय कॉम्प्लिकेशन आसूंक पुरो. सो एखादो हाय बीपी आसा जाल्यार ना जाल्यार जेस्टेशनल डायबिटीज आसा जाल्यार त्या प्रेग्नन्सी टायमार कशें हँडल करियेत मॅम, आणि ते काल्याक आमी ते नॉर्मल दवरूंक ट्राय करीचे, ना जाल्यार काले कॉम्प्लिकेशन्स येवचे चान्स आसतात.
जेस्टेशनल हायपरटेन्शन अँड जेस्टेशनल डायबिटीस Yeah. म्हळ्यार प्रेग्नन्सीन मातर येवचे. ओके, सो एक अराउंड 5th मंथ जाताना आमी एक ब्लड टेस्ट करता, शुगराचे टेस्ट, शुगर पिओन ते विचक GTT. GCT okay. or we call it DIPSI. GTT is to confirm, दुसरे Okay. टेस्ट. Okay. Okay. So ये टेस्ट आम्ही करतात for a pregnant, every pregnant woman, whether you are slim, you are fat or you don't have a family history, पूरा सांग, it's a universal screening म्हणून आम्ही सांगता, it's a screening test. So test करून पळयतात and if the sugar level is whatever आमचे लिमिटा परपंड, if it is normal, then she's not diabetic. But we check her fasting sugar आणि ते sugar आम्ही डॉक्टर विल चेक आफ्टर 2 महिन्या उपरांत 1 मंथा उपरांत आम्ही चेक करता टू सी मागीर शुगर जावन असो. दॅट इज बिकॉज ऑफ प्रेग्नन्सीन चड हॉर्मोन्स आसात न्हय, बिकॉज ऑफ दॅट यू बिकम डायबेटीक. आतां ते कालेक जाता म्हळ्यार इट इज मे बी बिकॉज जेनेटीक, आवय बापाय नॉल तुजी ग्रँडमदर आनी तांकां पुरो डायबेटीक जाल्यार डेफिनेटली तुका 50-60% चान्सेस आसा. समटायम तांकां ना जाल्यार इट इज बिकॉज ऑफ युअर लायफस्टायल. अगेन ब्लेम इट ऑन युअर lifestyle, your eating lifestyle, sleeping, exercise, lack of exercise, putting on weight, they pura you can have gestational diabetes. Okay. Diabetes allar, then the management is different. I mean, either we give tata pura ami tablet diunche to control the sugars. In case sugar control na zalar magir ami insulin deta. Okay. That is about diabetes. And hypertension is also same, around 5th month zatana pressure eta. That is called gestational hypertension. Okay, that is again related to hormonal changes. That again took a family history in the pressure and poral, again you have chances of getting hypertension. Hypertension BP ami poletat ek reading allar ami polena, maybe 2 or 3 consecutive readings allar, then we know it is gestational. Gestational hypertension can be treated with medicines, frequent monitoring जायचे, because that gestational hypertension can become worse. Pre-eclampsia जाता, eclampsia जाता, fits जाता, baby can die inside, or mother itself, we can lose the mother. So it's a close monitoring आमी दवरता. तशें पुरो आसल्या पेशंट we ask them to come every 2 weeks. ओके. पूण थोडे कडेन मॅम थोड्या प्रेग्नन्सीनी हांवें पळयलां तो कंप्लीट बेड रेस्ट म्हळ्यार हाय कॉम्प्लिकेटेड प्रेग्नन्सीज आसतात. प्लेसेंटा प्रिविया म्हणून आसता, म्हळ्यार 16 कालां आसता, प्लेसेंटा वयल्या सायडीन आसता, भुरगें सकयल आसता, डिलिव्हरी इजी जावचे खातीर. पूण थोडे फावटी कांय जाता आमी सांगल्यार प्लेसेंटा सकयल आसता, भुरगें वयर आसतना कांय जाता, नॉर्मल डिलिव्हरी करूंक जायना. आनी दुसरें कॉम्प्लिकेशन आसता, वार शिरकोन काडचें म्हणटा आमी, म्हणून सांगता अम्बिलिकल कॉर्ड भुरग्यांक रॅप जावन आसता. अर्ली पुरा कशें फायंड आउट करूं येता, आनी ह्या टायमार आमी नॉर्मल डिलिव्हरी करूंक जायना गी, आमी हाकात वचचें पडटा, म्हळ्यार C-sectionाकत वचचें पडटा गी. अर्ली पुरा कॉम्प्लिकेशना विशयान प्लेसेंटा प्रिविया म्हणून सांगल्यार काले हाचे विशयी दिल्लेशें आमकां सांगतात गी मॅम ह्या कॉम्प्लिकेशना विशयान. प्लेसेंटा म्हळ्यार आमचे आतां डिलिव्हरी जाल्या उपरांत ते येवचे दॅट थिंग दॅट इज पोस्ट द बेबीक न्यूट्रिशन मेळचें तातूंत. ओके, थ्रू मदर आवय तावन बेबी कशें न्यूट्रिशन मेळचें थ्रू प्लेसेंटा. ओके, सो ते बेबी डिलिव्हर जाल्या उपरांत मात्र ते प्लेसेंटा आमी काडचे, आनी दॅट इज अ वेस्ट. ओके, आतां सम केसेसांत काले जाता म्हळ्यार ते प्लेसेंटा सकयल येवन रावता. आतां भुरग्याचे मंडो एज एक्चुअली फर्स्ट स्टेज, नाजाल्यार भुरग्यांचे बटक, विच एवर वे. ओके, आतां भुरग्याचे मंडोचे सकल, दॅट डिपेंड्स अपॉन द पोजिशन, मे बी पार्शियल, कंप्लीट कशें आसल्यार ते प्लेसेंटा प्रिविया ते सकल. सो ते आसतना नॉर्मल डिलिव्हरी आमकां करूंक जायना, बिकॉज ब्लिडींग जाता, टॉरेन्शियल ब्लिडींग जाता, हे जायना. सो आमी सिझेरियन करून भुरग्याक काडटा आनी ते काडटा. सो समटायम देल बी वॉर्निंग सायन, लायक 7th मंथान तांकां वेन दे आर स्लीपिंग, युजुअल हिस्ट्रीज तांणी न्हिदतना सडनली मुतोंक येता, पळयतना दे सी पूल ऑफ ब्लड. Okay, that is a typical history of placenta previa. Okay, magir immediately they rush to the doctor, we do scan, everything is pura, baby is normal. Magir then we tell them too much no physical activity, bed rest, and monitor kartat ami baby ko lungs develop some injection detat, and we keep under monitoring and see that dusra bleeding जावन also. And we allow, आमका मेन एम इज आमका बेबी समा मॅच्युअर जायचे, डेव्हलप जायचे, लंग्स आनी पूरा मॅच्युअर जायचे. सो वी वेट टिल दॅट. इफ इट्स ओके कंटिन्यूइंग आमी वी वेट टिल द 38 weeks आनी तातूंत म्हणजे पळोवन मागीर आमी जाल्यार सिझेरियन करतात. ताचे पयलीं आनी एक ब्लिडींग जाल्यार देन वी इमिडिएटली टेक अप फॉर अ सिझेरियन. सो दॅट इज प्लेसेंटा प्रिविया. आतां मॅम थोडे फावटी कांय जाता आमचे अम्बिलिकल कॉर्ड एंटॅगल जावन आसता भुरग्याचे, म्हळ्यार वॉर आमकां थोडे फावटी गोमटेक शिरकोन आसता, थोडे फावटी भुरगीं खेळून खेळून ताका रेवडोन काडून येता. हातूंत नॉर्मल डिलिव्हरी करियेत गी वा C-sectionाकत वचचें पडटा, हाचे म्हळ्यार हाची सिवियरिटी कितली आसता, सो ताचे विशीं दिल्लें आमकां सांगतात गी. सी अम्बिलिकल कॉर्ड अराउंड द बेबी इज कॉमन.
आता बेबी मूव जाताना कॉडी मूव जाता. ओके, युजली स्कॅनिंग ते सांगतात समटाइम्स. ओके, दॅट डिपेंड्स अपॉन वन लूप कॉर्ड आणि पुरा काय जायना. बट समटाइम्स डॉक्टर्स विल मेन्शन 2 loops ऑफ कॉर्ड, टाईट कॉर्ड तशें आल्यार आमी पळयतात. वी विल ट्राय टू गिव्ह नॉर्मल डेलिव्हरी. तातूंत इल्ले बेबीचे हार्ट रेट इशन जाल्यार देन वी डोंट वेट, बिकॉज इट कॅन टाय अँड भायर येताना परतून टाईट जाता आणि नॉर्मल डिलिव्हरी जावचे जायना. देन वी टेक केअर ऑफ अ सिझेरियन. बट पुरा कॉर्डाक आमी वचून वी नेवर डू अ सिझेरियन. दॅट इज नॉट रेकमेंडेड, बिकॉज कॉर्ड मागीर डिलिव्हरी जाताना मे बी इट कॅन बिकम लूजन, ओसी येता. तशें तो फिक्स्ड पोझिशन न्ही, इट कॅन चेंज. ओके, थोडे फुडें काम जाता भुरगे गुल्या पोझिशनार आसता, चडावत जावन मांडो भायर येवचे म्हणून आसता. बट थोड्या कॉम्प्लिकेटेड केसीसान काम जाता, भुरग्यांक गोवन आसना, पाय भायर येवंक चान्स आसता. त्या टायमार नॉर्मल करूंक नो दॅट आमी पुरा वी डेफिनेटली डू अ सिझेरियन, बिकॉज वी डोंट टेक एनी रिस्क. Sometimes बेबीचे बटक सकल येता. That depends. If it is like second, third pregnancy, बटक सायल्यार, and if it is normal, we see small baby, okay, बरे जागो आसा म्हणून जाल्यार, then we deliver, not a problem. But if it is a first time pregnancy आणि ते पुरा we don't take the risk at all. ओके, आता मॅम आता हांवें आनी एक आयकलां आफ्टर VBAC म्हणून सांगतात, म्हळ्यार वजेनल बर्थ, वी बॅक म्हणून सांगतात. वजेनल बर्थ आफ्टर सी सेक्शन, म्हळ्यार फर्स्ट बेबी सी सेक्शनांतून जल्माला, सो ताचे उपरांत वजेनल डिलिव्हरी वा नॉर्मल डिलिव्हरी ट्राय करियेत गी, ताचे चान्सेस कितले आसतात, रिस्क काले आसतात? फर्स्ट सिझेरियन जावन सेकंड हे जाल्यार देर आर सर्टन क्रायटेरियाज आमचे मेडिकल टर्म. लायक बेबी समा नॉर्मल वेट असचे, नॉट ओव्हरवेट बेबी, मदराचे पेल्विस म्हणून सांगता शी डेलिव्हर्स न्ही, ते बरे आसचे, स्पेशियस आसचे टू डेलिव्हर, अँड शुड नॉट हॅव एनी डायबिटीज, हायपरटेन्शन, दुसरे काय हेल्थ प्रॉब्लेम्स मदराक असो नजो, अँड बेबी ऑल्सो शुड नॉट हॅव एनी अदर ये ते कॉम्प्लिकेशन्स ते पुरा. इफ ऑल अँड फर्स्ट सिझेरियन आतावन दिस शुड बी एटलीस्ट मिनिमम 18 months. 18 months gap. 18 months gap असते. तशें पुरो आल्यार इफ इट इज ओके अँड शी गोज इन टू नॅचरल लेबर पेन येता जाल्यार शी कॅन डिलिव्हर नॉर्मली. बट इफ वी फील द बेबी साईज इज नॉट गुड, पेल्व इज नॉट ॲडिक्वेट आणि पुरो कॉम्प्लिकेशन्स जाल्यार we will never take the risk of giving another VBAC, vaginal birth after. It is not worth taking the risk. ओके, आता थोडे पुढे काम जाता म्हणून सांगल्यार एक पुढे सिझेरियन सेक्शन जाल्या उपरांत सी सेक्शन आता न्हू, कितले पुटी म्हळ्यार भुरगे जावयेत, म्हळ्यार आता एक 3 भुरगीं जावयेत की 4 भुरगे, म्हळ्यार 4 म्हळ्यार आमी सी सेक्शन आता म्हणून जायचे पडटात थयल्या संदर्भांनी. सी सेक्शन आता हाऊ मेनी प्रेग्नन्सीज यू कॅन हॅव? सी आमी एक पटी 1, 2, 3 times सिझेरियन इज ओके. आफ्टर दॅट आमचे युट्रस ऑल्सो स्टार्ट बिकमिंग वीक, म्हळ्यार यू आर कटिंग. So, there are chances of rupture. Okay, so that complication आम्ही सांगतात maximum 3. According to our Indian standard thing, we follow 3. जाऊन then we tell them to बंद करायचे. But people who are abroad, who are stronger willpower, 4, 5 आणि पुरा जातात. But आमच्या Indian standard we tell after 2 only आम्ही warn करतात, don't go for another. Then maximum I would say is not beyond 3. ओके, तर इतले पुरा जागृत करीचे पडटा. पण थोडे पुढे काम जाता म्हणून सांगल्यार थोडे पुढे जातात कांय करूंक जायना अल्या संदर्भांनी मॅम एबॉर्शना विशयान आमी उलोवचें जाल्यार थोडे पुढे मेडिकल टर्मिनेशन आता काल्याक ह्या दिसांनी ते बिकॉज आय टोल्ड डाऊन सिंड्रोम अले पुरा स्क्रीनिंग जावन आसता भुरग्यां ते कॉम्प्लिकेशन म्हळ्यार थोडे पुढे थोड्या दिसा आदी हांवें एक केस पळयली ते भुरग्याचो ब्रेन फ्यूज जावन जातलो म्हळ्यार ते हें जावन करेक्ट फॉर्मेशन जातलें म्हळ्यार ते भुरगें जल्मलें जाल्यार रिसर्च ते 1 साना अले पुरा असल्या संदर्भार मेडिकली टर्मिनेट करतात. आता सडावत म्हणजे मेडिकल टर्मिनेशन 20 to 24 वीक्स भितर जायचे, ताचे की चड गेले जाल्यार आवेच्या जिवाकी प्रॉब्लेम आसता म्हणून सांगून. सो खंयच्या संदर्भांनी मेडिकल टर्मिनेशन करियेत आमचे कोर्ट या आमचे लिगली अलाव करतात आणि ताचे कॉम्प्लिकेशन्स कळले एका दोळा एज चड जाली जाल्यार सो त्या विशयान दिल्लेशें आमकां सांगतात गी मॅम. सी abortion according to our Catholic teaching, I am talking as because आम्ही कार्मल किरण करून so as a Catholic teaching we are not doing. Correct. And me as a doctor, every day I get 2-3 patients. I don't do. Okay. ती येऊन सांगतात प्लीज डॉक्टर म्हाका आमकां बेजार दिसता लिसनिंग टू दियर कंडिशन लायक 3 जावन दी 4th child happened, I don't have this job. It is sad. पण me preaching and doing giving life to somebody, we doing that and then it's not right. It's not right. So I tell them तुम्ही दुसऱ्याकडे वसा नाल्यार हांवें रेफर कोण म्हणजे तुमकां गुत्तू ना जाल्यार I refer to them. Okay. Now, according to our government law, they say termination of pregnancy is rape cases, or if it is danger to mother's health, or if it is danger, if the baby is not able to survive, like any Downs or any heart disease, like Tashapura Allar, then we can terminate the pregnancy. But we should give an actual reason. And
termination pregnancy cannot be done later because it is very very strict as a law. Amcha clinic should be certified for that and ite pura. So up to a certain weeks a doctor can do alone. After second trimester, that is after 13 weeks we need 2 gynecologist approval for termination. ओके सो आता कितल्या विका मुशेर मेडिकल Now टर्मिनेट आता- करचे जाल्यार Yeah, now the government has extended the period. okay. Now they create. But even after 20 to 23 weeks, if it is beyond and the patient has understood salary, ami tanka government hospital agdattat because they need to proper guidance ani under that proper consent ani peratiyun. Only then they can be done because we simply cannot because it's against the law. ओके पण अगेन्स्ट द लॉ म्हणून सांगताना आम्ही आता तुम्ही सांगल्या प्रमाणे कार्मेल कॅफे म्हाका त्या विशयान टच करून जायले थँक गॉड लायक नेक्स्ट क्वेश्चन पयलें तुम्ही सांगले की कॅथोलीक जावन आणि एक डॉक्टर तुम्ही खुद्द एक डॉक्टर जावन खंयचेय लायफ जावन दी आमकां लायफ दिवंक जायनातल्यांक आमकां लायफ काडचे अधिकार ना देखून एक पुटी एक भुरगें कन्सीव जाल्या उपरांत ते भुरग्यांक ताचो जीव आसात जाल्ल्यान एबॉर्शन खंयच्या कारणा खातीर आमी करनो जो ते एक या मुखांतरा वीक्षकांक सांगू 100% काले जाऊन दे इवन डाउन सिंड्रोम salary it's a child करेक्ट it's a God's creation so आम्ही म्हाका ना राईट करेक्ट सो तशें आमी we don't recommend at all करेक्ट सो देखून आमी आतां ह्या विशयान आमी उलयल्या जाल्यार की त्या मेडिकल टर्मिनेशन थोडे पुटे करतात थोड्यांक त्या विशयान समजणी आसना पूण एक काथोलीक फेथांत आमी आसन जाल्ल्यान एक काथोलीक जेजूच्या एका आमी वाटेन चलता जाल्ल्यान देखून एबॉर्शन खंयच्या कारणा खातीर कितले कॉम्प्लिकेशन आसूं दी देवान एखाद्या वेळार ते भुरगें आमकां दिलां जाल्यार देवाच्या योजना प्रमाणे ते आयलां जाल्ल्यान एबॉर्शन काथोलिकांक सांगुलो विषय न्हय देखून दयाकन एबॉर्शन विशयांत चिंतूंक वचनाकात ओके मॅम तर नेक्स्ट क्वेश्चन हांवें येवचें जाल्यार मल्टिपल प्रेग्नन्सीज असतात म्हणजे ट्विन्स असतात ट्रिपलेट्स असतात सडावत जावन हांवें आयकल्या प्रमाणे ट्विन्स या मल्टिपल प्रेग्नन्सीज असल्या वेळार लायफ म्हळ्यार टर्म म्हणजे 9 मंथ्स तांकां कॅरी करचे जाल्यार एक सडावत साध्य आसना कित्याक डबल प्रेग्नन्सी आनी पुरा सो हे मल्टिपल प्रेग्नन्सी असल्या वेळार कसले प्रिकॉशन्स काण घेवचे आनी कसले म्हळ्यार केअर काण घेवचे हाचे विशयान आनी डबल प्रेग्नन्सीज काल्याक जातात वा मल्टिपल प्रेग्नन्सीज काल्याक जातात ताका रिजन काले सो आयडेंटिकल ट्विन्स नॉन आयडेंटिकल ट्विन्स हाचे विशयांत इल्लीशी नॉलेज आमच्या प्रेक्षकांक मॅम ट्विन प्रेग्नन्सी जावचे अगेन फॅमिलींत तुमच्या फॅमिलींत द मदर्स सायड फादर सायड आनी कोणाक म्हणी तुमकां ट्विन्स जाल्यार लायक युअर अंकल्स कोणा म्हणी जाल्यार देन यू हॅव अ चान्सेस ऑफ ट्विन्स जावचे चान्सेस आसात बट दीज डेज आमी पळयतात ट्विन प्रेग्नन्सीज ऑर ट्रिपल प्रेग्नन्सीज म्हण जावचे इज बिकॉज ऑफ द मॉडर्न टेक्नॉलॉजी लायक IVF इन विट्रो फर्टिलायझेशन सांगता बिकॉज ऑफ दॅट ओके तातूंत आमी दोन एक घालतना दोनूय भुरगीं will mature so that will become an twins okay twin pregnancy again depends upon amka monochorionic di te asa whether it is in one sac or whether it is in two different sacs okay so shami sagta two different sacs antalle babies complications are less not like one antalle sac lot of complications because each one will be fighting for the tanka fighting so maybe one will die one will grow tashe lot of complications even antoni there are complications but comparatively less unai at the twin pregnancy ami gynecologists as an obstetrician we consider it as a high risk pregnancy okay it's a high risk not like a normal pregnancy because kedalai complications heavy okay so every month ata mi pregnancy normally every month ami yetat no patient comes to us but antun we tell them to come every 2 weeks okay every 2 weeks to come check up bp poletat we frequently check for sugars and hemoglobin poletat or do scanning once a month to see whether the baby is growing adequately and definitely tani no correct 9 months amuntor osanant correct because anka modent pain ata or like will be less kalamuni zata so then by end of 8 months atana either we see whether it will be able to deliver normally or if the position is not proper then आम्ही cesarean section करतो ओके पण सडावत जाऊन डबल या ट्रिपल प्रेग्नन्सी आल्यावर सिझेरियन सेक्शन सांगचेंत ट्रिपल प्रेग्नन्सी yes definitely yeah we don't this one at all because if it is an IVF pregnancy nobody takes the risk alme तुका भुरगे जाल्लेत बारी कष्टानी so ताच्यानी तुमगे इतले वेळ रावून आणि nobody will take that risk ओके करेक्ट आता तुम्ही सांगता ना मॅम तुम्ही सांगले सिंगल सॅका भितर भुरगे असतात दोन भुरगीं तांकां फायटींग जावन एकान मोरचे चान्स आसता म्हणून सांगून आता सांगचें जाल्यार एक भुरगें मरता आनी एक भुरगें जीव आसा त्या टायमार कळटा म्हणून सांगल्यार स्कॅन करतना काले वॉट इज द सोल्युशन म्हळ्यार एका भुरग्याक आमकां सर्वायव करियेत गी आनी एका भुरग्याक डिलिव्हरी करनासतना खाली त्या भुरग्याक मात आमी काडचे चान्स आसा गी लायक ना एक पाटी भुरगे इन न्यूट्रल जाल्यार आमी तें सोडटात वी डोंट डू एनीथिंग इफ इट इज लेस दॅन एक 2-3 मंथ्स पयले जाता जाल्यार तें जावन जाता बट देर कॅन बी चान्सेस समटायम्स दॅट इफेक्ट कॅन बी देर ऑन द अदर बेबी दॅट इज डिफरंट थिंग बट युजली आमी एक बोले जाल्यार वी डोंट डू एनीथिंग
we keep it and see that this baby delivers normally within a certain time आम्ही डिलिव्हर करता ते बेबी काढणं अका मात्र दोरचे तसे तशें कांय करूंक जायना कित्याक म्हणटा थोडे फावटी सायामीज आमी म्हणटा सायामीज म्हळ्यार कंजॉयंट ट्विन्स असतात वा थोडे फावटी काय जाता एब्झॉर्ब्ड ट्विन्स म्हणून सांगून म्हळ्यार दोगां भुरगीं इनिशियली असतात बट एक भुरगें तेंचे एब्झॉर्ब जावन ताचे थोडे पार्ट्स मात्र हाका जावन थोडे फावटी 3 लिम्स वा 4 हात तशे पुरो जावन हे असतात सो तोल्या संदर्भांनी मॅम ते हातूंत कळटा की स्कॅनिंग करता कळटा वय सायमिस ट्विन्स आणि ते पुरो ट्विन्स आता स्कॅनिंग आल्यावर वी डिटेक्ट एव्हरीथिंग व्हेरी अर्ली सो नॉट अ प्रॉब्लेम एट ऑल ओके तर मॅम आता नेक्स्ट क्वेश्चन तुमकां विचारचें जाल्यार आतां प्रेग्नन्सी विशीं तुमी थोडे आमकां सांगले आतां BP शुगर आयल्या आमी स्क्रीनिंग करता सदावत म्हयन्याक येवटे आमी स्कॅनिंग आनी पुरा करता म्हणून सांगता आतां एक पुटे प्रेग्नेंट म्हणून कळला उपरांत कळले पुरा स्क्रीनिंग करीजे प्रीनेटल वायटामिन्स आमी काणगेचे म्हणून सांगतात काले पुरो मेथड फॉलो करीजे एक हेल्दी प्रेग्नन्सी आमी मेंटेन करीजे जाल्यार या आता फर्स्ट प्रेग्नेंट म्हणून आमी तुम्ही घरात करतात नॅचरली तांणी तर ब्लोन देन इमिडिएटली आमकां कॉल करता डॉक्टर हांव प्रेग्नेंट म्हणून सो आमी सांगतात काम सो एक पटे आमी आमचे कडेन आयल्या उपरांत फर्स्ट आमी एडवायस दिवचे म्हळ्यार टू टेक प्रीनेटल विटामिन्स ओके फर्स्ट 3 months वी टेल देम दुसरे खंयचे टॅबलेट काणगे नाकात इफ यू आर ऑलरेडी टेकिंग टॅबलेट आमी पळयतात इज इट सेफ टू कंटिन्यू ऑर वॉट इट इज काला म्हणून पळयतात इफ नॉट वी टेल देम टू स्टॉप इट ऑर सेफ आल्या मेडिसिन्साक आमी स्विच करतात ओके and take only folic acid tablets even आमी सांगतात even if you have fever headache please ask us and then take बेश्टे काणगे नाकात unnecessarily okay and advise on healthy eating बरे उदक पियेजे green leafy vegetables okay iron जायजे body because आमचे पुरा आता बेबी आल्याक iron आणि calcium केंतोन येता from the mother correct so mother केंतोन मेळटा you have to eat okay so good source of milk green leafy vegetables, good food, avoid junk, no excessive eating. ते पहिले पुरा आले ना you eat for two people दोगा काही जे म्हणून सांगून मागीर दोग तशेंच जातात दोगी जातात so that is not the way eat healthy proper portion तितल्यांत पुरो the baby doesn't require extra but eat healthy and small frequent meals म्हणून सांग काल म्हळ्यार तीक आले सड हे आले आमी खावन असो because it will cause gastritis vomiting आणि मागीर after 3 months we tell them to take iron and calcium which is a must okay काल आमच्या country is 50 to 60% is iron deficient काल सांगल्यार correct so you need to take iron tablets iron and calcium tablets on a regular basis but some cannot tolerate okay iron tablet खाता तांकां वोंकोंक येता and all then we check for hemoglobin आता iron injections asat so they're able to tolerate they not a problem so iron and calcium tablets आमी recommend करतात even after delivery for 3 months post delivery for 3 months we tell them to continue that iron and calcium because baby growth breast milk पूरा iron and calcium जाय so then healthy eating that's all and exercise regular exercise even in pregnancy ओके सो आता चढावत 20th विकांत आमी एक स्कॅनिंग करतात सो त्या स्कॅनिंगांत आमी चढावत भुरग्याचे काले म्हणी प्रॉब्लेम आसत जाल्यार एखाद्या भुरगे हेल्दी ना जाल्यार त्या 20 विक्साच्या स्कॅनिंगांत आमकां कळटा सो एका प्रेग्नन्सींत चढावत कितली स्कॅनिंगां करचे पडटात वॉट इज द रेग्युलॅरिटी म्हणजे कितल्या टायमाक आमी घडये घडये स्कॅनां करचे पडटात सो ह्या स्कॅनांची इम्पॉर्टन्स काले हाचे विशयी दिले सांगतात की मॅम या आता एक पटी नॉर्मल प्रेग्नन्सी लायक जाल्यार फर्स्ट मंथांत आमी येताना आमी स्कॅनिंग करतात बिकॉज वी वॉन्ट टू सी वेदर इट्स एन इंट्रायुट्राइन प्रेग्नन्सी की ectopic pregnancy plus date correct timing so first 3 months scanning is very important म्हळ्यार it will give you exact dating तुका केदाला ताजे dates in case dates समान आल्यार वे प्रेग्नेंट जाल्यार it will give you an exact dating of the केदाला डिलिव्हरी जाता म्हणून so that is the first scan मागीर next scan आमी करचे is NT scan म्हणून around 11-13 weeks that is the scan आमी डिटेक्ट करचे for Down syndrome and we check the thickness of the neck, nuchal thickness, baby's bone and so many blood parameters. Okay, that is also recommended. Third is like that 18-20 week scan. That is a anomaly scan. That is baby चा development. त्याला baby develop पूरा heart, brain ये lungs से पूरा develop झाला. Means baby's growth. So तांतून काल हमने defects असा की brain. Okay, तांतून काल defects असा but that is an important. That is a most actually government hospital recommends this one important scan is anomaly scan. Anomaly scan. Like if you really can't afford to poor zalar anomaly scan is a must. Okay. Next आम्ही करचे growth scan. Growth scan is around 8 महिने जाताना 7 months जाला उपरांत आम्ही एक growth scan करतो. म्हणजे पळोवचे whether baby is growing adequately to your months. कितले उदक आसा, weight कशें आसा ते पुरा. मागीर last that many people may not do but I do. काल म्हळ्यार म्हाका ताजे वेट कोत्ता आसचे बेबीचे पोझिशन कोत्ता आसचे इफ बेबीज हार्ट बीट इज ओके बायोफिजिकल प्रोफायल म्हणून आसा ते बेबीचे ते पुरा आमकां पळोवप सो दीज 5 स्कॅन्स इज अ मस्ट अपार्ट फ्रॉम
मोदे समटायम्स पेशंट्स कम एंड से आमकां आज फिटल मुवमेंट येलो ना तशें जाल्यार आमी इमिडिएटली स्कॅनिंग धाडटात. ओके. आता मॅम अनेक प्रेग्नन्सी कॉम्प्लिकेशन सडावत जावन आसचे द वॉटर लेवल आमी आतां एमनिओटीक फ्लुईड म्हणून कांय सांगता त्या एमनिओटीक फ्लुईडाचे थोडे पटी गरजे परस चड आसता थोडे पटी थोडे उणे आसता. सो गरजे परस चड असल्यार कालें प्रॉब्लेम जाता भुरग्याक वा कॉम्प्लिकेशन कालें जाता उणे असल्यार कालें जाता ते कितले लेवलार आसा ताचे विशयी आमकां सांगतात की मॅम. या एमनिओटीक फ्लुईड डिपेंड्स अपॉन द मंथ. आता फर्स्ट 3-4 months आमी तितले आमी एमनिओटीक फ्लुईड तितले हे दिनात बिकॉज इट डजंट वेरी. आफ्टर 5-6 months जाल्यार द डॉक्टर मेन्शन करतात एमनिओटीक फ्लुईड इतले आसा. ओके मे बी 10 to 14 centimeters 4 pockets आमी मेजर करतात. तशें इतले आसायचे तशें जाल्यार ओके. एज प्रेग्नन्सी एडवान्स जाता लायक 8-9 महिने जाता ना फ्लुईड उणें जाता. ओके ओके सो उणें म्हणल्यार around 9-10 तशें पुरो ओके. बट इफ इट इज लेस दॅन 5-6 जाल्यार देन इट इज अ डेंजर. ओके ओके देन आमी पळयतात वेदर इट कॅन डिलिव्हर नॉर्मली ऑर नो ऑर समथिंग ऑर एल्स वी एंड अप डुईंग अ सिझेरियन सेक्शन इफ रिक्वायर्ड. ओके एका वेळेला चड असल्यार कांय जाता मॅम म्हणल्यार चड म्हणल्यार कितले चड आसता थोडे पटी तातूंत प्रॉब्लेम जावचे चान्स आसता की चड आल्यार इट इज वन थिंग वी चेक अप मे बी शुगर आहा लायक उदक चड आसता नाल्यार बेबी काले म्हणजे डिफेक्ट एनॉमली जाल्यार तशें आसता. नथींग टू बी डन आमी कांय एक्स्ट्रा ते काडूंक आनी पुरो वचना बिकॉज देर आर चान्सेस दॅट काडूंक गेल्यार आमी सो दॅट इज कांय ना. वी जस्ट टेल देम टू मॉनिटर बट लॉट ऑफ कॉम्प्लिकेशन्स कॅन कम सडनली उदक पुटी येत इवन बिफोर युअर 8 months 9 months देन मॉनिटर करीजे हे करीजे ऑर मे बी सडन दे मायट गोइंग टू लेबर early. Okay. So तशें जाल्यार आमी डिलिव्हर करीचे. So lot of complications आसा. So like आमी we tell them to be a little careful, not like too much running around, not too much traveling आणि ते पुरा. ओके सो मॅम आता चढावत सांगतात फर्स्टचे 2 महिने प्रेग्नन्सी ते फर्स्ट 2 या 3 महिने आणि लास्टचे 2 महिने ट्रॅव्हल करून जो चड स्ट्रेनस ऍक्टिव्हिटी म्हणून सांगल्यार चड जडाय उखलचे तले पुरा करून जो म्हणून सांगून ते खंयच्या रिझना खातीर मॅम काल्याक सांगता चढावत. फर्स्ट 2 months इज अ व्हेरी प्रेशियस म्हळ्यार इट्स लायक अ स्मॉल थिंग सो देर आर चान्स ऑफ अबॉर्शन आणि पुरा. बट आमी रेग्युलर एक्सरसाइज लायक वॉकिंग आणि मिनिमम ये ते पुरो इज रेकमेंडेड. देर इज नथिंग लायक आणि ट्रॅव्हलिंग ऑल्सो वन्स युअर हार्ट बीट आमी पळयलो उपरांत स्कॅनिंगांत देन वी टेल देम नो प्रॉब्लेम ट्रॅव्हलिंग. ओके अनलेस यू आर गोईंग ऑन इतले बॅड रोडांत आमचे कोड्याचे बॅड रोडांत 2-wheeler आणि ऑटोंत गेल्यार येस दे कॅन बी चान्स बट अदरवायज तशें कांय कॉम्प्लिकेशन. रोड ट्रॅव्हल इज व्हेरी सेफ. 2-wheeler वी डोंट रेकमेंड बिकॉज देर इज बॅलन्स पुटल्यार सकाळ पडल्यार देर इज लॉट ऑफ कॉम्प्लिकेशन्स. तशें एअर ट्रॅव्हल ट्रेन ट्रॅव्हल व्हेरी सेफ नो प्रॉब्लेम. अँड लास्ट मंथान ती यू मायट गो इन टू लेबर अशें गेल्यार बट अदरवायज नो. बट एअर फ्लायटांत आफ्टर 35-36 वीक सोडनात दे डोंट अलाव फॉर एअर ट्रॅव्हल. ओके दॅट डिपेंड्स अपॉन द एअरलायन्स आहेत. ओके मॅम अनेक काले म्हणून सांगल्यार चढावत आमच्या एक म्हळ्यार थोडे कडेन एक चिंता आसा कालें म्हणून सांगल्यार ए फुडें प्रेग्नंट जाल्यार सेक्शुअल इंटरकोर्स करून जो म्हणून सांगून म्हळ्यार थोडे कडेन इट इज सेफ नो प्रॉब्लेम कित्याक म्हणून सांगल्यार थोड्यांक ताचे विशीं नॉलेज आसता म्हणून सांगून. सो एखाद्या वेळार सेक्शुअल इंटरकोर्स केलो जाल्यार थोड्यांक बेन दिसता म्हणून सांगल्यार काही भुरग्याक दुखता कोणना आनी कांय जात कोणना पिरियड करीत म्हणून सांगून. एखाद्या वेळार इफ इट इज अ नॉर्मल प्रेग्नन्सी चड हाय कॉम्प्लिकेशन आनी पुरा कांय ना जाल्यार आमी सेक्शुअल इंटरकोर्स कंटिन्यू करियेत की खंयच्या टायमा मातशें सेफ खंयच्या टायमार करून हाचे विशयी दिल्लेशें हांवें म्हजे कडेन माझा विचारतात वी युजली आमी सांगतात फर्स्ट 2 months वी टेल देम अवॉइड इंटरकोर्स बिकॉज चान्सेस ऑफ इन्फेक्शन आणि ते ब्लिडिंग आणि पुरा चान्सेस येवंक पुरो. मिड नो प्रॉब्लेम तुमकां कम्फर्टेबल जाल्यार ओके इफ यू आर कम्फर्टेबल समटायम्स विथ बिग पॉट आणि पुरा टू हॅव अ सेक्शुअल इंटरकोर्स इज डिफिकल्ट. तुमकां कम्फर्टेबल जाल्यार आणि इफ युअर हजबंड इज wanting it and you also require no problem. But again avoid during the last 8-9 months we again say because like a rupture or any infection urinary infection something so we tell them to avoid last few but otherwise no problem. ओके मॅम आता सडावत जावन आमी सडावत आता प्रेग्नन्सी विशयांत आनी पुरो आमी कवर केले. आता आमी येवचे जाल्यार डिलिव्हरी आनी पोस्ट डिलिव्हरी आतां आमी येवचे जाल्यार आता डिलिव्हरी टायमार सडावत आतां पेन येता म्हणून इंडियात आनी पुरो राखतात बट थोडे कडेन कान जाता म्हणून टर्म फूल जाल्या तक्षण थोडे पटी कान जाता हेवी म्हळ्यार थोडे पटी दुखी चड जातात हँडल करूंक जाय थोडे पटी भुरगे सकयल देंवचे म्हणून आसता अर्ले टायमार थोडे पटी इंड्यूस करनी डिलिव्हरी करतात. सो केदाळ म्हळ्यार
आमी डॉक्टर कशीन गेल्यार डॉक्टर आमकां सांगता किंवा थोडे पुटी कालें करतात म्हणून सांगल्यार जस्ट डॉक्टर्स इंड्यूस करचे सोडून आनीक दुसरे दितात आमी म्हळ्यार थोडे पुटी म्हणटा पेरिटोनियम ओपन कर जस्ट थोडे पुटी कालें जाता पेन स्टार्ट जायना म्हणल्या खातीर जस्ट डॉक्टर्स थोडे पुटी मेडिकली ते ओपन करना हें करचे तले चान्स म्हळ्यार पेन स्टार्ट जावचे खातीर करचे तले आसतात सो अर्ले पुरा करियेत गी ते सेफ गी ते कशे करचे हाचे विशीं दिले आमकां सांगतात वय आमी आतां इंड्यूस करचे लायक आमच्या एक डेट दिला तांचे भितर तांणी डिलिव्हरी जावना जाल्यार मागीर आमी इंड्यूस करीत येता ओके देर आर जेल आसात टॅबलेट आसात ते पुरो आमी जेल इंड्यूस करतात ना वन्स एक सर्टन आमी हे जाला उपरांत आमकां कळटा ओके नाव शी इज ओके देन आमी ग्लुकोज लायक ऑक्सिटोसिन आमचे ड्रिप आसा विच हेल्प्स टू कॉन्ट्रॅक्ट ओके ते आमी स्टार्ट करता अँड देन मागीर ते तुमी सांगल्या बरी दॅट वी ओपन द लायकर आमी ARM म्हणून सांगता आर्टिफिशियल रप्चर दॅट इज अ व्हेरी नॅचरल प्रोसेस बिकॉज टू डिलिव्हरी आमकां वेगळी जायची जाल्यार हेसन करची जाल्यार दॅट इज अ नॅचरल प्रोसेस तातूंत कांय आमकां प्रॉब्लेम ना दॅट इज अ नॅचरल मेथड ऑफ डिलिव्हरी ओके मॅम आतां डिलिव्हरी करता आसतना कळले पुरो कॉम्प्लिकेशन्स येवंक पुरो आनीक डिलिव्हरी उपरांत कितले तेंपा खातीर कित्याक आमच्या मँगलोरान सडा वता आसा 40 days न्हिदाजेत भायर वचून नजो ताचे उपरांत त्या वेळार उदक पिवंक दिनात मेनली म्हळ्यार हांवें थोड्या म्हज्या फ्रेंड्सांनी आनी पुरा डिलिव्हरी जाल्या उपरांत सडा ते 42 days पोस्ट पार्टम केअरा वेळार कितली दग आसल्यार फॅन घालूंक सोडनात खतखते उदक न्हाणयतात ब्लँकेट घालून न्हिदूंक करतात उदक पिवंक सोडनात सो हाचे वरवीं थोडे पटी मस्त कश्टांचे आसात सो पोस्ट पार्टम केअर कशें जायचें डिलिव्हरी कशें जाल्या उपरांत कितले दीस हॉस्पिटलांत रावंक पडटा घरा गेल्या उपरांत कळ्या रितीर केअर घेवची हाचे विशीं दिलें सांगतात की मॅम सी पोस्ट पार्टम आफ्टर डिलिव्हरी हांवें तुमी सांगल्या बरी हांव एक आनी एक ऍड करतात फुल नाईट ड्रेस घालून पांय बांदून आंगय बांदून बसतात म्हाका हांव चिंता हांव ते रुमाक येताना म्हाका इतले दग जाता गी पाप तांकां कितले कश्ट जाता गी म्हणून आमी सांगी येता तांकां दे वील टेल म्हाका न्ही मम्मी सांगता नाल्यार केअर टेकर ती बल्टी बसतली अयो बल्टी बसल्याचें आयकना जाल्यार तांकां दे कॅनॉट सर्वायव ओके तशें सो तांणी सांगचें एक्चुअली पूण एक्चुअली ते पुरो कांय ना गरज ना बिकॉज नथींग इट्स ऑल अ नॅचरल प्रोसेस बॉडी हिल्स वय सर्टन थिंग्स लायक फूड आमी सामाकान घेवचें ईट गुड न्यूट्रिशियस फूड बट बेटर ओटराचे खावचें भूक लागता दॅट इज नॅचरल काल म्हण आमी दूध दिताना भूक लागता नो प्रॉब्लेम ईट बट ईट न्यूट्रिशियस फिश कवियेत मीट कवियेत एग्स कवियेत पुराय कवियेत ते खावन नजो ते खावन नजो सुमार जाण आसा बांगडे खावन नजो एक्चुअली सायन्स प्रकार ते पुरा कांय ना करेक्ट ओके दुकरा मास खावन नजो दुकरा मास हांवें केला सो दॅट्स वाय हांव सांगता हांवें 5th day ऑफ माय सिझेरियन आय हॅव ईटन दुकरा मासांनी सांगना ओके काय जावना 8th day ऑफ माय सिझेरियन आय हॅव ड्रायव्हिंग आय हॅव ड्रिवन कार ओके ओके सो हांव ऑलवेज टेल आय एम एन एक्झाम्पल म्हाका काय जावना हांव समा आसा सो नो प्रॉब्लेम एट ऑल सो मागीर तांचे फेथ मागीर आमी वचोन ते कांय नाका ते इट्स ओके नो प्रॉब्लेम चिकनत खायचे समथींग ते पुरा कांय ना उदक इज अ मस्ट काल म्हळ्यार आमचे ब्रेस्ट मिल्क इज 70% वॉटर करेक्ट ओके उदक पियेना जाल्यार नो मिल्क करेक्ट नो मिल्क विल फॉर्म बेबी इज सफरिंग बेबी रडटा सो ब्रेस्ट मिल्क इज 70% वॉटर सो बरें उदक पियेचें थान लागता ब्रेस्ट दिवन थान लागता सो यू हॅव टू ड्रिंक लॉट्स ऑफ वॉटर हांवें सांगचें तांकां बॉटल दवरा फिनिश द 2 to 3 liters ऑफ वॉटर अँड ऑब्वियसली 2 ग्लास दूध सकाळी आनी सांजे तुमी पियोनचे ऑल दीस आर नॅचरल पूण एक्स्ट्रीम ते बंदचे ते पुरा बाथ दॅट इज ओके ते इल्लें कूलंट म्हणया दॅट इज नॉट अ प्रॉब्लम रिलॅक्सिंग ते मसाज ऑयल मसाज दॅट्स ऑल ओके पूण चड मसाज नाका ओके वॉट एवर यू डू मसाज ते पुरा रिलॅक्सिंग दॅट्स ऑल ओके कित्याक म्हणून सांगल्यार आमच्या कोडयाळाच्यान तूं म्हाकाय गोत आसा कित्याक म्हजे डिलिव्हरी वेळार हांव म्हजे दोनी बांटे दुबयन जाल्ले जाल्यार मम्मी येताना म्हजे फर्स्ट डिलिव्हरी वेळार ते रांदो म्हणून हाडटात रांदो म्हणून हाडून येयली म्हजी पयल्यांदा हीट बॉडी हांवें ते रांदो खावंक सुरू केलें म्हाका न्ही बेबीक दोगांयकी रॅशेस पडोवंक सुरू केले हांवें रांदो खावना ताच्या उपरांत हांवें उरले पुरा म्हळ्यार उरले पुरा इल्लेशे खाताले वेजिटेबल्स फ्रुट्स आनी पुरा मस्त खाताली थँकफुली आय वॉज आउट हांव आतां जाल्यार देवा करगानी म्हजी डिलिव्हरी कोडयाळान जावना अँड आय डिडंट हॅव टू गो थ्रू ऑल दॅट प्रॉब्लेम पूण थोडी म्हज्या फ्रेंड्सां बाळान जाली थोडी तांचे एक्सपिरियन्स सांगतना ते म्हणटात लिजा म्हाका एक बाळान जावन इतलें पुरो जालां गी आमचे बांटे बशिल्ले पळयतना म्हाका दुसरी भुरगीं तर नाकात म्हणून डिसिशन काडून एकाच भुरग्यात स्टक जाल्ली मस्त जाणां म्हजे फ्रेंड्सां आसात देखून ह्या मुखार हांवें सांगूंक आशिवची कितें गे म्हण सांगल्यार डॉक्टर हांगा बसून सांगून आसा आमचे कडेन पोस्टमार्टम केअरांत एक्स्ट्रीम करूंक वचनाकात म्हळ्यार उदक पियेनासतना रावचें व्हडली मिस्टेक आमी करची कित्याक म्हळ्यार थोडे पुटी म्हणटात बांटीन चड उदक पिल्यार उदक रावून मोठें जाता पोट येता म्हण सांगतात सो ऑलें पुरा करूंक वचनाकात देखून बांटेरा खातीर एक्स्ट्रीम करची गरज बट गुड रेस्ट
good food is definitely rest is important. Kalpana, you're delivered a baby, rest melna, that's a different thing because baby ratte asta. way correct. पण केदाळा मेळटा तदला रेस्ट करीज. ओके सो मॅम आता आमी अनेक टॉपिक आमी टच अप करचो जाल्यार सडावत ह्या दिसांनी मस्त जाणांचे प्रॉब्लेम आसा पोस्टपार्टम डिप्रेशन. सो पोस्टपार्टम डिप्रेशनाक इट इज वन ऑफ द रिजन्स इज हॉर्मोन्स ताचे सांगात उरले आसात. सो मेन रिजन काले ते कशे हँडल करियेत, कशे फायंड आउट करियेत. म्हाका पोस्टपार्टम डिप्रेशन आसा म्हणून कित्याक थोड्यांक कळना, भायर फॅमिलीकांनी कळना. हांवें म्हाका कशे फायंड आउट करियेत अँड हाऊ कॅन आय सीक हेल्प हाचे विशय इतलें म्हाका सांगता की मॅम. हांव एक गायनाकोलॉजिस्ट when I delivered, I was like 4 years जाले after my practice. So maybe the 5th year मुझे गायनाकोलॉजी MS जाला उपरांत मुझे फर्स्ट प्रेग्नन्सी जाल्ले. सो तितले म्हणसर आय डिडंट नो, आमी जस्ट शिकचे मात्र न्ही पोस्टपार्टम डिप्रेशन ब्लूज हे ते पुरा वर्ड्स मात्र. सो आमी पेशंटाचे स्टूल येतात आनी वेतात. आय फेल्ट दॅट आय यूज टू क्राय. हांव रडून आसली आफ्टर डिलिव्हरी. काल मुझे फर्स्ट डॉटर वॉज टू क्राय काल म्हणून ಗೊತ್ತುನಾ. नो रीजन. डॉक्टर मुझे मम्मी पिडियाट्रिशियन आली, ती पळोवन आली, पुरा डॉक्टर कडे गेले, देयर इज नथिंग बट शी यूज टू क्राय. सो म्हाका इथे डिप्रेशन, आय ऑल्सो यूज टू क्राय. ओके आय ऑल्सो यूज टू क्राय, फील व्हेरी लोनली. म्हाका एक दीस म्हाका उडा आसा ताणें सांजे रडटना हांव जस्ट थ्रू म्हळ्यार आय जस्ट पुट द बेबी ऑन द दिसन एंड आय रॅन आउट ऑफ द रूम. Okay. That is called not depression, that is called postpartum blues म्हणून सांगचे. So and then हांवें म्हज्या फ्रेंड्सा कडेन पुरा उलयतना, those who delivered with me, they told they are facing the same. So that's when then I realized, my God, this is such a big problem. Since then tedala town हांव केदाळे post दितना, I explained to the patients, mothers, see, this is there very common, don't get worried, take help. Most important is help. Either your mother's help or konache help. Okay, take help. Ille bel tanka burge diya, take care of it and all those things. And when you feel very depressed, that you feel that you don't want to live, and tasha purallar, immediately go and meet the doctor. Kalamular, they will explain to you why kale karije. So most important ave pura janak sangche is take help. One, involve yourself in कालमळे, like talk to your friends. तुमच्या ग्रुपांत आले तांच्याकडे तुमकां बरें जाता. Keep in contact, illa uleya, don't think that ye matter. That is a way to overcome this postpartum blues. No, depression is a worser form. तशें. पूण आतां एक भुरगें जल्मलें थोडे पटी काल जाता म्हणल्यार आमी पुरा बायल्या गांवांत आसतले, हांगा जाल्यार एटलीस्ट फॅमिली आसा, म्हणल्यार तुका एक्सटेंडेड फॅमिली आसता, तुजी सासू माय जावं दी, आवय जावं दी, भाऊ भयणी वा फ्रेंड्स कोणी तुका आसतात. बट थोडे पटी सडावत आमचे व्ह्युअर्स बायल्या गांवांनी आसात आनी बायल्या गांवांनी तुका हेल्प मेळना. ते बांटी बसतली ना, कोणी ना, थोडे पटी बाळान जावन सुमार म्हजे फ्रेंड्स आसा ती मात्र आसतली, तांकां आवयांकी विजांनी पुरा काडून ते येवंक जायना तरी सिट्युएशन आसता. अर्ली सिट्युएशनी एज अ पार्टनरांनी तांकां कशें सपोर्ट करियत, कशें फायंड आउट करियत की येस माय वायफ इज गोइंग थ्रू दिस फेज. सो तांणी कशी हेल्प करियत. Yeah, actually role of a partner is very important because our Indian mentality is that once wife delivers, wife's mother ani baltipasale magir avna santo, their contribution is not much. They only kelonk yetat ani they will go. Okay, but a partner's role is very important. Mullar you can take care. Correct. Okay, paternity leave, that's why it has started. Correct. Paternity leave. Correct. Like in US, Canada, Nipura, they give paternity leave for 1 month. Even Dubai, Gulf and so that is why the paternity leave is given. Correct. Okay, to take care, because that initial first 2 months is kedalate, you need support. Correct. So once in a while take the baby. If you feel like this, if you feel your wife is crying and irritable and not able to listen, then you know that she definitely needs help. ओके, तशें. सो लायक तुमी सांगला बरी बायल्या गांवांत चड हेल्प मेळना तुमकां, बट एटलीस्ट युअर हजबंड, युअर मदर, कोण म्हणे आल्ल्यांक यू गेट इनवॉल्वड अँड टॉक टू युअर फ्रेंड्स. मोस्ट इम्पॉर्टंट आई गॉट रिलीफ इज वेन हांव म्हज्या फ्रेंड्साक सेम कोलिग्साक उलयतना, देन आय गॉट टू नो हाऊ टू ओवरकम, हाऊ टू गो अबाउट, ते जाल्यार यू फील गुड. करेक्ट. कित्याक तुम्ही सांगले मॅम एक पार्टनराचे इम्पॉर्टन्स तुम्ही सांगले की त्यामुळे डिलिव्हरी वेळार जाऊन दी आणि सडावत जाऊन आता इंडियान ती ओपन अप जाऊन आसा डिलिव्हरी वेळार पार्टनर सांगता रावचे. फॉर माय बोथ माय डिलिव्हरीज म्हजो नवरो म्हणजे सांगत आसलो आनी हांवें हट्टान सांगलें म्हाका उरले कोणी नाका, म्हज्या नवऱ्यान म्हणजे सांगत रावचे. आनी दॅट इज अ व्हेरी ब्युटिफूल मुमेंट म्हणून सांगेत की त्या म्हणून सांगल्यार ते भुरगें तुमचे, त्या भुरग्याक तुम्ही सांगता एक वेलकम करचे, दॅट्स अ व्हेरी स्पेशल. आणि त्या कान जाता खंयच्या सडावत हांवें टेस्टिमोनियल्स आयकल्यात. सो म्हाजो जाणा बायल म्हणजे सांगचें आयकलां खंयच्या नवरो
येदाळा आपल्या बायलेक त्या भुरग्या संगात रावून हेल्प करतागी तांचे बॉन्डिंग चड जाता आनी तांचे रिलेशनशीप ताच्या उपरांत बरें जावन आनी ह्या टायमार सडा वचून पोस्टपार्टमाक वचन म्हळ्यार डिप्रेशनाक वचन आसतना सेव जाल्ली सुमार जाणां बायल मनशां आसतात. पूण एक प्रॉब्लेम खाला म्हळ्यार आमचे मंगलोरियन म्हळ्यार हांवें पळयल्ले प्रॉब्लेम्स जाल्यार हांव तुमकां सांगता. सडावत मंगलोरान काम जाता म्हळ्यार बाल्टी पोसलेली आसता, आवयो आसतात, आई कालां करतात म्हळ्यार नवऱ्याक लागीं येवंक सोडिनात. हांवें तर म्हज्या सिट्युएशनार पळयलां, एक नवरो भायर आसलो, बाळान जावन बायलेक म्हळ्यार आतां थोडे तेंप जाले उपरांत नवरो गांवाक आयलो जायते. हकाल आनी नवरो दोगांत लिंगारा म्हळ्यार नवऱ्याची आवय आसली, तिका केंगी भायर वचूंक आसलें. तिका भायर वचूंक आसल्यार ही घोव बायल जाल्यार हांकां सोडिनासतना आनी कोणाक एकल्याक आपोवन तांणी दोगांनी सांगत रावरातल्या बरें पळय म्हूण सांगून रावचे जाल्यार सिट्युएशन ही आमच्या कोडयाळांत असले मेंटॅलिटी आसता. सो तोल्यांक तुमी एक तुमची एक मेसेज दिवंक काले सांगूंक कशें येतात. Yeah, actually husband wife bonding is very important because to bring up the child, because tankai gotta saje what is it to bring. And naturally a child father and mother bonding is very important. But tumche first question is like delivery time you are talking about husband that is there. That sumar jani sartat that for some I will say no because ave ek pati ek husband upon adla delivery time, and when we give a cut and the delivered husband fell down. Oh, okay, fine, okay magir husband polonchegi ami baby polonchegi wife polonche. So we tell them, are you strong hearted? Tuka te wife che dukena te delivery zaunche polong zata tuka you have the strength, then come. Okay, otherwise don't come. Okay, because immediately after delivery the first thing we show the mother zion mage tankat diunche ne husband we give it directly to the father. Okay, so that part little bit I may not disagree. But later husband's role is very very important. Ave pura janak sangche involve your husband. Tanka sanga I know many will not get involved, they will say amka kaam asa because anga te leave na, they will say amka kaam hosanka tu ata leave ara sai 40 days 3 months 6 months. So that part is there, but at least time astana involve. पूण थोडे पुढे काल जाता म्हळ्यार फॅमिलीची लागी येवंक सोडले. हांवें तुमकां सांगलें बरें फॅमिली ना तेच तशें हांव सांगलें फॅमिली हांवेंक बल्टी बसले हांवें पुरो जाणांक सांगचें तांकांय सोडा, तांकां पर्सनल टायम दिया, allow them to talk bond आनी ते पुरा काय go out, give them time sometime, तांचे पर्सनल बॉन्डिंग जावन दी. करेक्ट. So that way they'll increase the bonding. Like you said, depression उणे जाता. करेक्ट. It will help. Okay. Because I know म्हज्या हस्बंड आसा म्हाका हे करूंक आसा, सो दॅट मेंटली दे विल बी स्ट्रॉंग. देखून एखाद्या वेळार हांगासर कोणी आमची विक्षक आयकोन आसत जाल्यार तुमच्या घरांनी कोणी आसत जाल्यार देयाकन ते बाल्टी पोसतेले आमचे म्हण थोडे सगळी हांव पाड म्हूण सांगिना, बट थोडे संगती आसात अर्ली आमी इल्लें चिंता चेंज करूंक ट्राय करया. कित्याक आमी सांगल्यार हस्बंड भुरगे तांचे म्हूण आयल्या उपरांत तांकां येता बाळान जाल्या उपरांत 40 days तुमी नवऱ्याक तांच्या लागीं वचूंक सोडिनासतना आसचे. ते सर फिजिकल इंटिमेसी जायचे म्हणून ना, बट तांकां एक तो सांगात म्हणलो जाय आसता. देखून अर्ली चिंता पिल्लेशें आमी चेंज करूंक ट्राय करया. कित्याक थोडी डिसएग्री जावंक पुरो, बट हांवें थोडे अर्ली एग्जाम्पल पळयला जाल्यार एक हांवें क्वेश्चन विचारलें म्हणजे ओके मॅम आतां सुमार 1 घंटो भर आमी सुमारशे संगती आमी डिस्कस केल्यो. आतां हांवें माड तुमचे कडेन सांगचें जाल्यार तुमी आतां ह्या दिसांनी मस्त प्रॉब्लेम्स तुमी पळोवन आसतात. सो एका गायनोकॉलॉजिस्ट जावन आमच्या एका स्त्रियांक एक तुमचे जो संदेश दिवचो जाल्यार तांची हेल्थ तांणी कशी मेंटेन करियत की वा एक हेल्थी हॅप्पी वुमन जावन जियेजे जाल्यार कालें पुरा करियत म्हणून तुमचो एक संदेश कालें सांगूंक शकता. या हांव केदाळे सांगता, फर्स्ट लव युअर सेल्फ, लर्न टू लव युअर सेल्फ. ओके आमी केदाळे भुरग्यांक तांचे इस्काल तांचे शिकप न्हय तांचे इस्कालाक तांचे एक्टिविटीज तेंत आमी करता. वी डोंट हॅव टायम फॉर आवर सेल्फ. करेक्ट. अद्दे आमचे येवचे टायम ना डॉक्टर हांव म्हाका टायम ना हांव चिंतल्या वण ना तशें वी आर आमचे लास्ट धरचे. ओके सो फर्स्ट टेक केअर ऑफ युअर सेल्फ. तुमी ना जाल्यार भुरग्यांक दुसरें हांवें ना. करेक्ट. घरांत यू आर द हेड of the family, correct? Head husband asong puro, but you are the one who's running everything. Correct. So tumi na jalar there's no family. So first take care of your health. Now health, when I talk, the first thing is I would recommend on a healthy good diet and give time for exercise. Burgyanki dakeya, reduce your screen time. So burgi also will learn from you that you reduce your screen time and take care of your health. Health means regular checkups. At least 35-40 zala upran. Do your thyroid test, do your sugar test, go for a BP checkup, go for a pap smear test, breast examination akosa, because we see cancers at a very early age. Correct. This year. So go to a doctor, find out, do a checkup. Yeah. Okay.
सो मॅम इतले बरं तुम्ही सांगता आसतना तुम्ही सडावत सांगले हेल्दी लायफस्टायल तुम्ही जे एक्सरसाइज करी जेणे सगळे म्हणून सांगून पूण आमच्या स्त्रियांचे विशय काल जाला म्हणून सांगल्यार आता अनेक हांवें सांगचें जाल्यार सेल्फ केअर लविंग अबाउट युअर सेल्फ म्हणून आता आमची थोडी बायल म्हणजे घरांत कोण असतात हाऊस वाईफ जावन कोण असतात तांणी आता सकाळी उठून तांचें एक काम सुरू केलें जाल्यार त्यात परकट एक नायटी घालून खाणो रावली जाल्यार सांजे म्हणजे भुरग्यांचे खिरमें तातूंत करचे उरले तातूंत करचे हात धुले ताका पुसचे तले करतात हायजीन मेंटेन करनात वा यु नो हर एक कुठे वचून ब्युटी पार्लरात बसून मेकअप करून खाणं रावाचे म्हणून हांवें सांगचें न्ही बट एक नॉर्मल एक सुबीत एक बरें एक न्हेसचें जावन दी एक तुमचे विशयी दिलें केअर करण्याचें जावन केलें जाल्यार ऑटोमॅटिकली वेन यू फील गुड यू कॅन गिव गुड टू द फॅमिली दॅट इज देर सो आमकां ते गुड फील गुड फॅक्टर एज दॅट इज कॉल्ड फील गुड फॅक्टर सकाळी जावन एटलीस्ट भुरगीं प्रोत्साहन देन यू ऑल्सो फ्रेशन अप अँड बी लायक यू आर गोईंग इन केस यू आर नॉट गोईंग टू वर्क पूर जाण वर्क करचें म्हणना इवन हाऊस वाईफ इज अ व्हेरी ग्रेट जॉब करेक्ट सो ते जर म्हण फ्रेशन युअर सेल्फ बी गुड feel good factor then you do the rest of the work correct and then continue the day तशें हांवें that is a good feeling no? Okay. तुमकां तो when you feel good only then you can give good to others. Okay ma'am. So तुम्ही सडावत जावन आमकां मस्त हेल्थ टिप्स तुम्ही दिल्यात कित्याक म्हणसर एक गायनोकॉलॉजिस्ट जावन तुम्ही समाजीक आमच्या मस्त बरेपण करनात कित्याक तुमचे खाली सर्वीस हॉस्पिटलांत आनी तुमच्या क्लिनिकांत मात्र न्ही तुम्ही सांगल्या प्रमाणे आयताराचे तुम्ही वेता तुमच्या फ्री टायम तो तुमकां आसचो इल्लोसो फ्री टायम तुमकां मेळचो पूण त्या टायमार तुम्ही वचून काजराच्या दोतोरनीच्या वेळार नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग आनी सेक्स एज्युकेशनाचे विशयी तुम्ही मस्त माहिती दिवन आसात देखून तुम्ही कच्च्या कामाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी हांगासर इन्फेंजेस श्रायनांत बसून आसा सो हांवें हांगासान तुमचे खातीर मागचें इतल्यान तो देव तुमकां आणखी चड बळ भलायकी बरी भलायकी समाधान संतोष बरी जिवीत तुमकां दिवन दी आनी चड आनी चड लोकांक तुमचे तान हेल्प जावन दी म्हणून नांवाचें येता गायनोकॉलॉजी विशयान जावन दी स्त्रियेच्या भलायके विशयात मस्त टॉपीक आसात पूण आज थोडेच टॉपीक काडून एका घंटेच्या ह्या टायमा भितर आमी कितले कवर करून कवर केला मुख्य दिसांनी वीक्षकांना अनेक डॉक्टरा कडेन हांवें उलोवन दवरला तिणेंय हांगासर येवन अनेक थोड्या विशयांचेर आमी डिस्कशन करतल्या सो देखून पयल्यान पयलें सर आमच्या वीक्षका तर्फेन आनी आज तुमी दिल्ल्या ह्या टायमा खातीर सर आमच्या वीक्षका तर्फेन तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा सो तुमकां खुशी जाली म्हणून पातयेता हांगासर येस बरी खुशी जाली थँक्यू व्हेरी मच म्हाका आपयलाक देव बरें करूं तर मोगाचे वीक्षकांनो आज आमी स्त्रियांची भलायकी प्रत्येक जावन प्रेग्नन्सी हॉर्मोनल प्रॉब्लेम्स आनी तशेंच पोस्ट पार्टम म्हळ्यार प्रसूत जाल्या उपरांत कशें एका स्त्रियेच्या भलायकेची भुरग्याची जतन करण्याची म्हणून सांगून डॉक्टर शॅरन रस्किनान आमकां बरेंकन आज आमी समजयला एखाद्या वेळार तुम्ही डॉक्टर शारनाक मेळोंक आशेतात जाल्यार तिचे नंबर आणि तिच्या क्लिनिकाचे डिटेल्स तिच्या हॉस्पिटलाचे टायमिंग्स आमी डिस्क्रिप्शनान आमी घालतल्या देखून पळया तिका कॉन्टॅक्ट केले जाल्यार खंडीत जावन ती आमकां हेल्प करतली देखून तुमचे काही सवाल आसले कॉमेंटान घाले जाल्यार मॅम आमकां खंडीत जावन आन्सर तिका टायम असल्या प्रमाणे आन्सर करतले म्हणून तिणें म्हाका सांगला देखून दया करून तुमचे कितें सवाल आसात कॉमेंट्सांनी आमकां तिळसिया खंडीत जावन हेल्प मेळटले परत एक पोटी मेळटा म्हणसर समेस्तांक देव बरें करूं तवळ पर्यंत आमचे चॅनल पळोवन नंतर रावा सबस्क्राईब करा आणि आजच्या आधी कितले पुरा आमचे एपिसोड जाल्यार दयाकन पळया कित्याक बऱ्यांतले बरे एपिसोड आमी घालूंक ट्राय केला बऱ्यांतले बरी नॉलेज तुमकां हाडूंक आमी ट्राय केला देखून जानेवारी 24 उपरांत परत तुमच्या सांगात हांव वाचतले त्या वेळ पर्यंत मेस्तांक देव बरें करूं.